Jubilee, Silver Jubilee. देवा सेवेन पेल्या सेवेन मोठा लावली. सर्व साडून केसता पातलाव करून. फोडादीत झाली जिणी माया मोगान. Happy Jubilee, Silver Jubilee. देवा सेवेन पेल्या सेवेन मोठा लावली. सर्व साडून केसता पातलाव करून. फोडादीत झाली जिणी माया मोगान. याजकी जिणी तुमची. साक्रिफिस घालत्या पोळाची. शेंबोर वाट्यांनी सर्वय वाटांनी झाली देवाक विसवूची. शेंबोर वाट्यांनी सर्वय वाटांनी झाली देवाक. Jubilee, Silver Jubilee. देवा सेवेन पेल्या सेवेन मोठा लावली. सर्व साडून केसता पातलाव करून. फोडादीत झाली जिणी माया मोगान. Happy Jubilee, Silver Jubilee. देवा सेवेन पेल्या सेवेन मोठा लावली. सर्व साडून केसता पातलाव करून. फोडादीत झाली जिणी माया मोगान. देवान तुमका विंचले. आपलेच करून घेतले. फुटल्या वर्सांनी तुमच्या मागता बेसाव देवाचे. पुरसाक वेगून जिवचे. जेजूक वेगून जिवचे. मोरयेक वेगून जिवचे. संतोष भोगता आमकां. आयच्या या भागी दिसा. याजक बापाच्या जुबलेवाच्या वर्सा घालतात आमची काळजां. याजक बापाच्या जुबलेवाच्या वर्सा घालतात आमची काळजां. Happy Jubilee, Silver Jubilee. देवा सेवेन पेल्या सेवेन मोठा लावली. सर्व साडून केसता पातलाव करून. फोडादीत झाली जिणी माया मोगान. Happy Jubilee, Silver Jubilee. देवा सेवेन पेल्या सेवेन मोठा लावली. सर्व साडून केसता पातलाव करून. फोडादीत झाली जिणी
जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत झाली जिणी माया मोगा हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत झाली जिणी माया मोगा याजकी जिणी तुमची सॅक्रिफिस घालत्या पोळाची शेंबोर वाट्यांनी सर्वई वाटांनी झाली देवा क्रिस्मोची शेंबोर वाट्यांनी सर्वई वाटांनी झाली देवा क्रिस्मोची हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत झाली जिणी माया मोगा हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत झाली जिणी माया मोगा देवान तुमकां वेंचले आपलेच करून घेतले फुटल्या वर्सांनी तुमच्या मागता वेसाव देवाचे पुरसाक वेगून जिवचे जेजूक वेगून जिवचे मोरयेक वेगून जिवचे देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्ता माय म्हयन्याच्या पयल्या दिसा सांजुजे कामेल्याचो पात्रोन ताच्या फेस्ताचे उल्हास तुमकां पटयता मोगाचनो थोड्याच दिसा आदीं आमचो सोमी जिवन जाल्लें फास्कांचें फेस्त व्हड संभ्रमान आमी चलयलें निमाण्या ब्रेस्तारा सोम्यान घडलीं 3 मिस्तेरां बरीत घडिता पवित्र एवकरिस्त नव्या शिसांचे पायदूंचे मुखान नवो उपादेश आनी याजकी दिक्षा आमी नियाळ्ळी सोमी जेजू श्रेष्ठ याजक ताचे मणियारपण ह्या संवसारान मुखारसून व्हरच्याक ताणेंच घडिल्ल्या याजकी संस्कारान साबार तरणाट्यांक ताणें विंचल्यान मागल्यात आनी ताच्या मिसावांक धाडल्यात तांचे पैकी आमचो फिरगजीचो विगार मानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस देवान मंगळूर दिएसेजीक आनी आमच्या फिरगजेक फावो केल्ले वर्तें देणे जावन आसात क्रिस्त जयंती 2000 वर्सांच्या मेयाच्या 1 तारीखेर म्हणजे 25 वर्सां आदीं आयच्या दिसा आमच्या विगार बापांनी तोवळचे गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर लुईस पावल सोजाच्या हातीं तांणी याजकी दिक्षा घेतिल्ली तोवळ तावन आस्प्रियान फाटल्या 25 वर्सांनी
साबार फिरगजांनी मिसांव गांवांनी तशेंच शिक्षण संस्थांनी निस्वार्थ आनी बरी सेवा दिवन आज आमच्या फिरगजेचे विगार तशेंच सांजुआव पावल दुसरो विठला वारड्याचे विगारवार जावन तांची सेवा भेटयत आसतना तांचे थंय मोग आनी उपकारी मोन दाखोवंक तशेंच तांच्या मुखल्या मिसावान देवाची बेसावां मागोवंक आमी विठला फिरगजगारांनी फिरगज गवळीक परिशदेच्या मुखेलपणाकार आसा केल्लो हो रुपयाळू संभ्रम निजायकी संतोसो आनी अर्थाभरीत जावन आसा. देखून आज मानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस तांणी हें अर्घ बलिदान भेटयत आसतना तांचे पसत देवा लागीं मागया. तांकां पवित्र सभे पसत ओपसून दिल्ल्या तांच्या कुटुंबा पसती मागया. तांची याजाकी मणियारपणाची सेवा घेवच्या आमा सोमेस्ता पसत तशेंच एकामेका पसती मागया. आमकां आज वर्तो संतोष सैऱ्यांक स्वागत करूंक ह्या अर्घा बलिदानाक तशेंच आयच्या संभ्रमाक आयिल्ल्या आमच्या विगाराक याजाकी दिक्षा दिल्ल्या दिएसेजीचे निवृत्त गवळी बाप अदीक मानादीक दोतोर लुईस पावलसोस बापाक विगार जराल भोव मानादीक मॅक्सिम नोरोना बापांक सर्व याजकांक धर्मीक भाव भयणींक आमच्या विगाराच्या कुटुंबादारांक सैऱ्यांक वाराड्याच्या आनी विठला फिरगजगारांक माया मोगसो येवकार मागतां. भक्तीन हें बलिदान भेटोवया. याजक पुरुषावार भितर सरतना उबे रावून प्रवेश गीत गावया. खुशी करून बापाची बली भेटून जिल्ल्याची सर्व नमकाला बोसो उजव्यात बसून बापाच्या पुस्तकांतून जिल्ल्याच्या दया हादा जाऊन दिवसो दिसलेली परजा याजकी वर्गानी एक पवित्र राष्ट्राने ताचे संगी या आमी धैर्यान देवाच्या कृपेसी आसराशी ताचे दिसलेली परजा याजकी वर्गानी एक पवित्र राष्ट्राने ताचे संगी या आमी धैर्यान देवाच्या कृपेसी आसराशी उरतो याजक आमकां मेळ्ळा देखून बावरतां लागीं सरया आमचे कुशीक निर्मळ कर कोडी नितळ उदकान बरवो सोतीर सांबाळया एकामेका सोमोकन सुफळ करया ही जिणी सोम्याक भेटूंक आयती जावया ताचे भिजलेली परजा याजकी वर्गानी एक पवित्र राष्ट्रानी ताचे संगी या आमी धैर्यान देवाच्या कृपेसी आसराशी ताचे भिजलेली परजा याजकी वर्गानी एक पवित्र राष्ट्रानी ताचे संगी या आमी धैर्यान देवाच्या कृपेसी आसराशी
ताचे थंय दिसलेली पैजा याजकी वर्गांनी एक पवित्र राष्ट्र आमी ताचे संगी या आमी धैर्यान देवाच्या कृपेची आसराशी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी शांती तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो मोगाळ गोवळी बापानो विगार जरल बापानो तशेंच सर ह्या जाकानो धर्मीक भाऊ भयणीनो आनी मोगाळ फिरगसगारानो म्हज्या कुटुंबाच्या मोगाच्यानो वर्तो संतोसू तुमच्या सांगाता हें अर्ग बलिदान देवाक भेटोवंक कित्याक 25 वर्सां आदीं ह्याच दिसा रोजाई कात्रेदेलांत अदीक मोनादीक दोतोर लुईस पाऊल सोस ते आज परत ह्या जुबलेवाच्या मिसाक हजर आसात तांच्या हातीं देवान म्हाका ह्या जाग जावन विंचलोलो तेल आयिल्लो मागलोलो आनी लोकांच्या सेवे पासून धाडलोलो फाटल्या 25 वर्सांनी देवान म्हाका राखलां आनी सांबाळ्ळां ताच्या पवी सभे पासून ताच्या राजा पासून वावरूंक ताणें म्हाका गळशिलां आनी ह्या वावरांत मिसावांत देवाच्याच हातांत तावन आयिल्ल्या जायत्या मनशांचो मोग सांगात सहकार कुमोक म्हाका मेळिल्ली आसा ह्या पासून तुमचे बराबर देवाक हांव अर्गां दितां आनी ह्या मिसावान भागीदार जाल्ल्या तुमच्या त्या सावा पासून हें बलिदान भेटोवंक हांव उबो आसां सरिल्ल्या म्हज्या आवय बापायचो उडास काण तांच्या आत्म्या शांती मागता आसतना म्हज्या भाऊ भयणींक तशेंच कुटुंबाच्यांक मोगाच्यांक 25 वर्सां आदीं ही आल्तार सोडून सोम्याचें हें बलिदान भेटोवंक म्हाका तरबेत केल्ल्या शिकाप दिल्ल्या कुमो केल्ल्या सुमेस्तांच्या त्या सावा पासून हें बलिदान भेटयता आसतना माय म्हयनो आमी सुरू करता सांजुजे आमच्या दियेसिजूचो आनी आमचो पात्रोन हर एका कुटुंबाच्या वावराड्यांक समाजांतल्या सोर वावराड्यांक बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागतना माय म्हयनो मोरये मायेक समर्पिल्लो म्हयनो दुखी सायबीण आमची पात्रोन तिचे थंय देवाची खुशी उगडापें जाल्ल्या वेळार अर्गां स्तुती गायन करून देवाची महिमा तिणें परगटली तिन्स बोगणां घेवन ही आल्तारी मुखार हांव उबो आसां म्हजो जीव सर्वेस्वराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान भरता कित्याक ना फावो आसल्या म्हाका किरकोळ रस्त्याक देवान विंचून काडलां आनी उंच उबारलां ह्या पासून देवाक अर्गां दिता आसतना म्हज्या याजाकी मिसावांत याजाकी जिणयेंत हांवें केल्ल्या चुकी खातीर देवा लागीं आनी तुमच्या लागीं बोगसाणें मागतां क्रिस्ताचो खरो याजाक जावन जियोवच्याक फुडलीं मेटां हांवें क्रिस्ताच्या मोगान काकुळटीन काडच्याक म्हज्या पासून मागा म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करतां तर भावां भयणीनो हें बलिदान देवाक मानूं वता तशें जावन भेटोवच्याक आमकांच आमी आयतीं करया देवाची काकुळट आमच्या पासून सुमेस्तां पासून मागून घेवया आनी सांगात म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुणी हांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून बगेवन सदांच सांकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Krishna
महिमा महिमा देवा उंचली उंचली शांती ताच्या इष्टा संसारी शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वस्पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदाल देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता महिमा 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 देवा उंचली उंचली सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सौम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट कर आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे महिमा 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 देवा उंचली उंचली कित्याक पवित्र आज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया सर पदवेदार बो कणवळ्या बापा तुजो सेवक याजक जावन म्हाका विंचून काण तुज्या मिसावाक धाडलेल्या पासून म्हज्या भावा भयणी सोवे हांव तुका दिन वाजता आयच्या दिसा म्हजे आनी म्हज्या भावा भयणीचे मागणे काकुळती नायक दिसान दीस अदीक जेजू सारको याजक हांवें जावच्याक म्हजें काळीज पवित्रात्म्याच्या कुरपेन भर तुजे सोडवणेचे गुटो फावत्या भक्तीन संभ्रमूंक तुजें उतर परगटूंक विश्वासीपणान तुज्या पवित्र सभेची साखरी करूंक आनी सदांच तुज्या मोगाच्या एकवटान थीर रावूंक तोच पवित्रात्मो सगळें म्हजें जिवीत चलोव म्हूण हांव मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्रात्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन हेब्रे वांग बरयिल्ल्या पत्रांतलें वाचप तर आमी उसारता तो बाबड तीर सांबाळया कित्याक आमकां आसा एक श्रेश्ठ याजक सर्गार गेला तो जेजू देवाचो पूत आनी तो कांय आमचे अस्कतकाये विशीं कणवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्हय आमचे बरेच सर्व संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगुल्लो तसलो तरी ताणें पाताक केलें ना तर
गरजे आकांतांच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. हर एक श्रेश्ठ याजकाक मनशां मदलो विंचून काडटात आनी मनशांचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तोस अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कनबळाई दाखोवंक शकता. आनी हेच अस्कतकायेक लागून जशें परजेच्या पातकां पासत तशें आपल्याच पातकां खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरोणा बरी देवान आपयल्ले खरीत कोणी मनीस ही वडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच परी क्रिस्तांनी श्रेश्ठ याजकाची वडवीक आपणे जावन घेतली न्हय. बगार ताका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां, तूं सस्नाक याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो. देवाचें उतर हें, मोच्या सोम्या सर्वेस पोरान सांगले, बोजतो मोच्या उजव्याक, पाडाव कर तुझ्या वैरींक, तुझ्या पांयां तळा हांवें घाली सर. मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सस्नाक याजक. तुजे राजवडकेची पदवी सियोनातावन सर्वेस पोर तुका दितलो म्हूण, तुज्या दुस्मना वयर राजवड चलय. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सस्नाक याजक. पवित्र तळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी प्रजा संतोषान तुजे सेवेक लागतली. फांत्याच्या दोवा बरी हांव तुका जम दितलो. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सस्नाक याजक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सस्नाक याजक. Hallelujah, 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 hallelujah. Diso aiso santosaso firgas kutma संभ्रमासो देवान केल्या स्वरूपकाराक अर्गा होलाभ दिवसो. Hallelujah, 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 hallelujah.
तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सोवे आसो. जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसो न्हू. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीसय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साखर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकलें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंसून काडल्यात. तुमी बायसन वचोन फळ दिसय, उरचें तसलें फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताताई मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज भोवमानात एक आयवन मायकल ताचो ह्या जागपणाचो रुपी उत्सव आमी संभ्रमता. आनी हो एक संदर्भ न्हय ह्या रुपयाळ्या ह्या जागा विशयांत उलोवंक. बगार हो एक बरो अवकाश क्रिस्ताच्या ह्या जागपणा विशयांत आनी संवसारी पवित्र सभेच्या ह्या जागपणा विशयांत उलोवंक आनी नियाळ करूंक हो एक अवकाश म्हूण हांव घेतां. आनी ह्या संदर्भी ह्या जागपणाक दोन मुखां आसात तें आमी समजून घेता. एक ह्या जागपणाचें वर्तेपण आनी हे ह्या जागपण स्विकार करतल्याचें किरकोळपण. आनी हे दोनी संगती आयच्या दोन वाचपांनी सुवार्तेंत आनी आयच्या पयल्या वाचपांत व्यक्त जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. एक ह्या जागाचें मिसांव वा मणियरपण कसालें. जेजू क्रिस्ताच्या मणियरपणांत हर एक याजक वांटेली जाता. आनी ही विसवणूक कोणाची? जायते फावटी आमच्या सालत्या भाशेंत आमी उलयता आसतना एकल्यान याजकपण विसलां, एकल्यान देव पावणें स्विकार केलां, एकलो याजक जाला म्हणून ही विसवण मनशाची म्हणले बरी आमी आमच्या सालत्या भाशेंत उलयलें आसा जावंक पुरो. पूण ही विसवणूक न्हय मनशाची, बगार देवाची विसवण म्हणलें आमी समजून घेसय. कित्याक जेजूस आयच्या सुवार्तेन आमकां सांगता, तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना, बगार हांवें तुमकां विसरून काडल्यात. देव आपणाचे याजक जावच्या खातीर आपणाक जाय जाल्ल्यांक विसता. आनी ही एक सालती संगत आमी जाणाव. देव न्हय विसता जावंक पुरो बुदवंतांक, हुशार आशिल्ल्यांक, नावाडीक मनशांक, शिकप्यांक, जशें जेजून आपल्या आपोस्तलांक विसता आसतना असलें खंयचेंच वर्तेपण पळोवंक ना. बगार साद्या व्यक्तीक ताणें आपलें आपोस्तल जावन विसलें. देव मनशांक कित्या खातीर विसता? तुमी जेजू म्हणटा हाच्या सुवातेन तुमी बायसन वसा जंय आनी वचोन फळ उरचें तसलें फळ दी जंय आनी भरपूर फळ तुमी दी जंय म्हणून जेजून सांगलें पवित्र पुस्तकान आमकां आयकूंक मेळटा. आनी हो फळ केदाळां आमकां मेळटा गी म्हळ्यार आमी आमकांच मेल्ल्या वेळा गोवाचो कण मातयेंत पडोवन मेल्ले करीत तो एकोडोच उरता. पूण तो मातयेंत पडोवन मेलो जाल्यार यथेश्ट फळ दिता. आनी असलो फळ आमी दी जाय म्हणून देव सोमी एका याजकाक विसता. एकल्यान आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हूण जेजुनाच्या सुवातेन सांगलें उतर ताणें खुर्सांत तावन तें रुजू केलें. आनी आपूण तुमचो सर्व मनशा कुळाचो कितलो मोग करता म्हूण ताणें दाखयलें आनी ताचें याजकपण थंयसर ताणें दाखोवन दिलें. निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा जेजून उंडो मोडुल्लो आनी आपल्या सिसांक दिल्लो, वायन आपल्या सिसांक वांटून दिल्लो आनी ती आपलीच कूड आनी रगत जावन परिवर्तन केलें आनी ताणें आपणाकच आमकां दिलें.
आनी तेंच जेजूचें याजकपण दुसऱ्या दिसा म्हणजे निमाण्या शुक्रारा खुर्सा तावन ताणें तें दाखोवन दिलें आनी आपणाकच आपली कूड आनी रगत सगळ्या मनशा कुळाक ताणें भेटोवन दिलें. एक याजकाचें मिसांव कित्याक दाटापून आसा म्हणलें याजकी दिक्षे वेळी बिस्पान उसाचीं उतरां समंजस तरान आमकां कळीत करतात. देवाक भेटोवच्याक ताच्या पवित्र पर्जेचीं दानां घे. तूं करताय तें समजून घे. जें तूं संभ्रमतलोय त्या प्रमाणे जिये आनी सोम्याच्या खुर्साच्या गुटा सारकें तुजें जिवीत जावं. देवा आनी मनशा मदल्या मध्यस्थ जेजू क्रिस्ता परी पवित्र याजक आपल्या लोकांक देवा सोवें संपर्काक हाडच्याक लोकांचीं दानां घेता. पवित्र मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना पवित्र साक्रामेंत तो दिता आसतना देवाचें उतर परगट करतना आपूण कितें करता म्हणलें समजून घेवन आपली जिणी त्या प्रमाणे त्याच श्रेश्ठ याजका देवा आनी मनशा मदल्या मध्यस्थ जेजू क्रिस्ता परी आपलें जिवीत बांदून हाडूंक तो प्रयत्न करता. क्रिस्ताच्या खुर्साची देख ह्या संदर्भी ताणें घेवंक आसा. ताणें आपणाकच मोडूंक आसा. आपणाकच पेल्या खातीर दिवंक आसा आनी ह्या मुखांत्र सोम्याच्या याजकपणाच्या मिसांवांत संवसारी याजक पवित्र सभेचे याजक वांटेले जातात. हांवें सांगलें ह्या याजकपणाक 2 मिसांवां आसात, 2 मुखां आसात. एक याजकपणाचें वर्तेपण जाल्यार आनी ते वर्तेपणाच्या वाचपांनी आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें तूं जावन आसा याजक मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो सासनाक तूं याजक. तें ताच्या याजकपणाचें वर्तेपण जाल्यार ताचें तें आनी एक मूख आसा आनी तें जावन आसा ताचें किरकोळपण, ताचें उणेपण. आनी तेंय सोम्यान आमकां तें बळादीक केलां. सर्व संगतींनी आमचे बरीच कश्ट संकश्ट भोगुल्लो खुर्साच्या वळवळ्यांनी मरणांत आपलें याजकी मणियारपण संपूर्ण तरान जियेल्लो क्रिस्त संवसाराच्या क्रिस्ताच्या याजकांक बळ आनी धैर्य दिता. हर एक याजकाक मनशा मदलो विसरून काडटात आनी मनशाचे तर्फेन देवा हुजीर सेवा करूंक पातकां खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तस अस्कत जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कनवळाई दाखोवंक शकता. आनी अशें मनशाच्या किरकोळपणांत आपले मिसांव करूंक एक याजक शकता. हेच अस्कतकायेक लागून जशें पर्जेच्या पातकां बसोत तशें आपल्याय पातकां बसोत ताणें बलिदानां भेटय जाय म्हणटा आयचें हें पयलें वसाप. आपणाक लाभलेल्या याजकपणाची वडवीक चिंता ना. एक याजक आपलीच अस्कतकाय मोतीन दवरता तोवळ तो चड आनी चड खालतो जाता आनी त्या मुखांत्र ताचें खालतें जिवीत देवाक एक बलिदान कशें मानवाल्लें जाता. हर एक याजकान आपल्या बेसाचे कायदे पाळतना आपणा ताबेनासच्या लोकांचें आत्मीक तशेंच लौकीक बरेपणा खातीर ताणें वावरूंक आसा. दिसाच्या एका याजकाच्या दिनचरींत एक याजक सकाळीं सुटसुटीत जावन उठता. देवाक एक नवो दीस दिल्ल्याक तो अर्गां दिता. लोक इगजेक येवच्या आदीं तो इगजेंत मागण्यार आसता. लोक येवं या ना येनासतना रावोन दी तो मिसाचें बलिदान आपणा खातीर आनी आपल्या लोकां खातीर तो भेटयता. दिसा मदें आपलें मागणें पवित्र सभेचें मागणें आपणाचें कन्न घेता आनी मागण्यांत तसो वेळ करसिता. लोक आपणाक मानवाल्या याजका सरशीं दिसाच्या खंयच्याय वेळा येवंक तयार आसता आनी तो येता. आनी तसल्या याजका लागीं येवंक लोक फाटीं सराना. एका खुशेन थोडो लोक संतोशाची खबर याजकाक दिवंक येता आसतना आनी एका वाटेन आनी थोडो लोक बेजारायेची पट्टी वाचता. एक कुशीन साक्रामेंत लोक विचारता आसतना आनी एक कुशीन मरणांत असली दुखाची खबर हाडून लोक याजका लागीं येता. एका कुशीन ताचे विशीं ताच्या शर्मावा विशीं ताच्या जिणे रिती विशीं लोक होगलीक उसारतना आनी एका कुशीन याजकान करिनांतल्या सुखी खातीर गाळी सवय दिवन चलता. एका कुशीन ताच्या पासांदेचें काणजेवाण थोडो लोक ताका हाण दिता आसतना आनी एका कुशीन ताचे विशीं
ताच्या जिणे रिती विशीं लोक ताची टिका करता. एका कुशीन साळाबाळीन सुख दूख लोक वांटून घेता आसतना आनी एका कुशीन ताचे विशीं 4 जाणां मदें अपप्रचार करता. कशेंय जावं असल्या सगळ्या सेंटिमेंटा मदें असल्या सगळ्या बोगणां मदें सांज जावन रात येताना परत आपले मागणे रजार करून याजक एकसुरो आपल्या विशेबाक वेता. आनी आयच्या काळार विशेबाक गेल्ल्या वेळारय जायतीं जाणां फोना मुखांत्र आपले कश्ट सांगता आसतना याजकान सोंसणिकायेन ते आयकाचें पडटा. आनी हे सगळी एका याजकाची दिनचरी ताणें बाबार्थान देवाचेर आपणाक आपोवणी दिल्या त्या क्रिस्ताचेर पातयेन दवरून ताणें मुंदोरून व्हरूंक आसा. याजकाच्या असल्या जिविताच्या संचालना मदें याजकाक एक सुरपण बगूंक मेळटा म्हूण कोणीय चिंता, ताची बिरमो चिंता, ताचे विशयान सिंपेती उसारता. तसल्यांक याजकच जावन आसलो सांत जोस मारिया एस्क्रिवा म्हणलो सांत अशें म्हणटा. याजक एक सोरो आसा म्हूण सांगचो लोक एकच बेश्टें सांगता वा ते सूख समजल्यात. हेरां प्रास आमी चड कांय एक सोरपण बगिना, कित्याक सोम्या सोवें आमकां आसची निरंतर साळाबळ सदांच ताचो सांगात आमकां बगूंक लायता. आमी मोग आसावें मोगार आसांव, मोगाच्या उगम आसावें मोगार आसांव म्हणटा तो. आनी एक सोरपण आमचे पयस करच्याक आमकां सांगातपण गरज. आनी तसो सांगात एका याजकाक पवित्र साक्रामेंतांत देवाच्या उतरांत आनी जेजू मुखांत्र ताका मेळटा. ह्याच दिशेन आमचोच याजकाचो पात्रोन सांजू मारियानी म्हणटा याजकपण जेजूच्या काळजाचो मोग. तूं एका याजकाक पळयतना सोम्या जेजू क्रिस्ताचो उडास कर. आनी असल्यान चिंता आमचो आदलो पापसाहेब सांजू पावल दुसरो म्हणटा संवसार याजका कुशीं पळयता, कित्याक तो क्रिस्ताक पळोवंक आशेता. क्रिस्ताक कोणेंच पळोवंक साध्य जायना, पूण याजकाक कोणेंय पळोवप येता आनी ताचे मुखांत्र क्रिस्ताचेर एक नदर वर येता. सोम्याची वडवीक वर्ती आनी याजकाचें घनी वर्तें म्हणून सांजू पावल दुसरो आमकां सांगता. आमचो पापा फ्रांसीस देवादीन याजका विशयांत मागोवंक तो उलो दिता. गुपीत तरान त्याग साक्रिफीस करून लोकां खातीर उदारपणान आपणाकच समर्पीत करच्या बोऱ्या आनी विश्वासी याजकां बसोत आमी मागया. सैमीक अस्कतकाये वरवीं आपल्या बेसाचे कायदे पाळूंक सडपडच्या याजकां बसोत आमी मागया. आनी त्या मुखांत्र आमचे याजक खरे क्रिस्ताचे याजक जावं दी, जेजू बरी देवा आनी मनशां मदले मध्यस्थ ते जावं दी. आनी अशें तांचें मिसांव तांच्या किरकोळपणांत आपुरबायेन ते करूंक सोकोन दी. आनी हिंस चिंतना आज रुप्योत्सव आचरण करच्या आमच्या फिरगज याजक आनी ह्या वाराड्याचो बिगारवार भोवमानादीक आयवन मायकल रोड्रिगस ताच्या विशयांत आमी उसारता आसतना ताच्या 25 वर्सांच्या याजकपणा खातीर आज आमी अर्गां दिता. याजक आसल्यार आमची इगर्ज आसा. याजक आसल्यार आमकां साक्रामेंत आसात. याजक आसल्या वरवीं आमचें आत्मीक जिवीत तें चड आनी चड बरें जाता, अभिवृद्धी जाता. देखून आमच्या याजकां बसोत आमी सदांच मागा जाय. तांणी ताचें मिसांव सोम्याक मानवचें बरी, लोकांच्या लौकीक तशें आत्मीक बरेपणा बसोत तांणी भेटोवच्याक तांचें जिवीत समर्पीत जावचें बसोत आमी मागा जाय. तेंच मागणें आज आमी आमच्या रुप्योत्सव आचरण करच्या याजकां बसोती आनी आमच्या सगळ्या याजकां बसोती आमी मागोवंक उडास दवरया. उबी रावया. देवाच्या उतराचेर याजकपणाचें वर्तेपण आनी एक कूस याजकांचें किरकोळपण हें सगळें देव ताचें वर्तें देणें जावन आपल्या विसरून काडलेल्यांक तो दिता. ही चिंतना मतीन दवरून कितें आमकां उलो दिल्लो आसा सर्व आमच्या याजकां बसोत मागया म्हणून आमची बाबार्थाची प्रार्थना देवा मुखार दवरया. पवित्र सभे बसोत, याजकां बसोत, तशेंच आमचे बसोत, समेज गरजेवंतां बसोत ही मागणी बाबार्थान देवाक भेटोवन ताचो आदार जोडून घेवया.
मोगाळा बापा 12 वर्सां पवित्र सभेच्या मुखेलपण घेवन हो संवसार सोडून गेल्ल्या पापा फ्रांसिसाक सस्नाचो विशय लाभय आनी नव्यान विंचून येवच्या पापा साहेबाक पवित्र आत्म्याची ससाय लाभय म्हूण मागता दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय दयाळ बापा समेस्त गवळ्यांचेर सर्व याजक आनी धार्मिकाचेर तुजी बेसावां घाल तांचो वावर सुपळ कर तांकां बरी भलायकी दी याजक आनी धार्मिकांक पळय सभेन तशेंच समाजेन फावो तो मान आनी गौरव तांच्या सेवेन सर्व लोकांचो सहकार लाभो म्हूण मागता दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय सर्गींच्या बापा आमच्या देशाच्या आणि समाजाच्या सर मुखेल्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या सेवेचे आदर्श दोळ्या मुखार दवरून सर लोकांच्या हितापासून निस्वार्थीपणे वावरूंक तांची मनां उजवाडाय संविधानाच्या तत्वा प्रकार आमच्या देशान बरें आढळते आमकां फावोक जावं म्हूण मागता हांव दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय मोगाळ बापा विविध पिढे वरवीं कश्टा समस्या वरवीं निरासल्यांक जेजू क्रिस्ताची जिवंतपण नवो बरवसो दिवं तांचे कश्ट पिडा सोसूंक बोळ दी एकामेकाच्या मोगा सेवे वरवीं नव्या जिविताचो बरवसो तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय काकुळदार बापा सर भुरग्यांचेर आनी युवा जनांचेर तुजी बेसावां घाल कसल्याच वायट सवयांक बली जायनाशे शेगुणांनी आनी बऱ्या शिकपा मुखांत तांचो फुडार नंदन कर पळय सभेच्या सेवे पासून याजक आनी धार्मीक आपोवण्याक तांची काळजां मनां उक्ती कर म्हूण मागता दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय दयाळ बापा याजकी जिविताची 25 सुफळ वर्सां आमच्या मोगाळ बाप आयवानाक फावो केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गा दिता तांकां बरी भलायकी दी जेजूचो मोग तांच्या काळजांत भर तांच्या मुखल्या याजकी सेवेंत तुजो सांगात तांकां लाभय जिवन जेजूच्या शांती समाधानाचे हातेर तांकां कर तांच्या सरिल्ल्या आवय बापायक ससनसो विशेव दी तांच्या भावा भयणीचेर आनी कुटुंबाच्या सांद्याचेर तुजी दाराळ बेसावां घाल म्हूण मागता दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय काकुळदारा देवा बाप आयवाणाच्या याजाकी जिविताच्या 25 वर्सांनी तांकां विविध रितीन कुमोग केल्ल्या सोमेस्तांचेर तशेंच आयच्या संभ्रमाक विविध रितीन सेवा दिल्ल्या वावर दिल्ल्या आनी वर्त सहकार दिल्ल्या सर फिरगसगारांचेर तशेंच बाप आयवान तांच्या अभिमानीचेर तुजी बेसावां घाल ह्या जागातय आमचो मोग आनी सहकार फळां बरीत कर आमच्या दिसपडत्या वावराचेर तुजी आशिर्वादा वत म्हूण मागता हांव दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय मोगाळ
ह्या अर्घा बलिदानांत वांटो घेतिल्ल्या आमी सोमेस्तांक जेजूच्या जिवणपणाच्या शांती समाधानांत आनी बरवशान बर वेदिरासच्या गवळी बापाक सर याजाकांक जेजूच्या मोगान बर तुज्या उतराचो संदेश जोडिल्ल्या आमी एवकरिस्तच्या बळान आमचे क्रिस्त जिवीत तुका मानवाले जावन जियोंक फावो कर म्हूण मागता तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय काळजान तावन वैयक्तीक तरान कितें आमी मागोवंक आसा कोणा बसोत आमचे पासूत मागया. दयाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी आमचे पासूत एकामेका पासूत केल्ली सर मागणी तूं स्विकार कर. ह्या लोकांनी म्हजे पासूत केल्ली मागणी तुका भेटयत आसतना ह्या सर तुज्या भुरग्यां पासूत म्हजी विनवणी तूं मानून घे. आमकां सुमेस्तांक तुज्या मोगान सांबाळ. आमच्या आपोवण्याक सरी जाल्ली जिणी तुका मानवा सारकी जियोंक आमचे क्रिस्ती जिवीत तुज्या मोगाक आनी काकुळतीक ह्या संवसारान एक बळवून साक्षायशें आशिर्वादीत कर. सर आमच्या ह्या जाकांक तूं राख आनी सांबाळ. सर्गींच्या बापा ही सर मागणी आमी तुका भेटयता त्याच तुज्या पुता सासनाचो ह्या जाग जावन आसच्या आमच्या सुमयान जेजूचे नांवी. या संसारान आमची मुळ्ळी आसा जी कितें आमची अदीन तुवेंच दिले हो विस्वास सेवचे वारे कवचे ते खाण तुजेच देणे दाबोटा जोरून वरून हाडला सर्वस घे जिणे बापा कितें सरा ह्या संवसारान आमची मुळ्ळी आसा जी कितें आमची अदीन तुवेंच दिले हो विस्वास सेवचे वारे आमची ती खाण तुजेच देणे दाबोटा जोरून उरून हाडला सर्वस घे जिणे गोवा बुंडो दक्कान सोरो हाडून आयल्या फुलां फुलां सोवेकाणी समर्पिता गोवा बुंडो दक्कान सोरो हाडून आयल्या फुलां फुलां सोवेकाणी समर्पिता जेजू आमच्या सुम्या संगी भेटून दिता ताच्याच मासारक्तान बदल म्हणून मागता जेजू आमच्या सुम्या संगी भेटून दिता ताच्याच मासारक्तान बदल म्हणून मागता बापा कितें सरा ह्या संवसारान आमची मुळ्ळी जी कितें आमची अदीन तुवेंच दिले हो विस्वास सेवचे वारे
देखाण तुझेच देणे दाबोटा जोरून उरून हाडला सर्वच रिजिणे बापा किती सेना या संसारात आमची मोडली तू वेस दिले हो विश्वास सिंचे वारे कौची देखाण तुझेच देणे दाबोटा जोरून उरून हाडला सर्वच रिजिणे बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें अर्गां बलिदान सर्व पदवेदार देवाक मानुतात असलें जावं दी म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातूंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मळणीक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्वर आमच्या दयाळ बापा, तुज्या मानाक आमी भेटयतांव ही देणी स्विकार कर. ह्या बलिदानान तुजो पूत याजक आनी बली ताचेर तुजी नदर घाल आनी ताच्या याजकपणान म्हाका वांटो दिलाय देखून ताचे सवें म्हाकाच भेटून हांवूय तुका मानता तसलो याजक आनी बली जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमच्या सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचतां जाल्यार हें तुजें सामकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुज्या कृपेंत वाडत वेता. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povi, povi, dălvarasu, सर्वेस्पोर तू, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. गुण सर्गी तुका जय जय जय, गुण सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय, गुण सर्गी तुका जय जय जय, गुण सर्गी तुका जय जय जय. बापा कोरोस तूं पवित्र सगळी तुजी रचना तुका वाखणता, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता. उदेंती तावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता, तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं
तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमताव. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस्त मनशां पासोत तें वारवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्थासो घुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी संभ्रमता. तुझे पुनर्जीवन पोळ आमी परगटता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी ऐत्रेता. बापा आमचे सोडून पासो तुज्या पुतां सोंसल्या कश्टां मरण असो ताच्या अनंतरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सर्गा सडणे असो आमी भक्तीपणी उडास करता. आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दितात हें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर. आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एकोत्मो आमी जावंक निर्मे. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवन अवकार मरयेच्या भगेवन जुजे तिच्या पोतीच्या तुज्या भगेवन दमदुतांच्या आनी वैभवी रक्षसाक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंसून काडलेल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हण आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तेचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारान फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या साकरा पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा सांगाता. आमच्या समाराच्या एलोशियस पावल आमच्या गोवळी बापा बराबर पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळी आनी मनियाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पुरजे संगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबार्थांत आनी प्रतिमोगांत तीर कर. तुजे उजीर तूं एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवळे बापा संवसारांशी पडल्या तुवें भुरग्यांक दया करून तुजे ते एकठांय. आमच्या मल्ल्या भाव भयणींकी आनी तुज्या इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सुमेस्तान मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाकदा दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया.
तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बोशिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळमेर पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बागणे आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही सोम्या, आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुज्या कुशा प्रमाणे आमकां आनी सगळ्या संवसाराक प्रत्येक जावन आमच्या देश आनी पाकिस्ताना मदें गरज आसा तें शांती समाधान एकवट माया मोगदाराळ मापान दी. कित्याक तूंच आमच्यो सवें जी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमच्या सवे आसूं, तुमच्या सवे आसूं. एकामेका शांती दिवया. देवाची शिळे, देवाची शिळे, संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाची शिळे, देवाची शिळे, संसाराचे पाप करतेले, आमची काकूत कर. देवाची शिळये, देवाची शिळये, संसाराचे पाप करतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळया हीच ती देवाची शेळी, संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणांत पास्कांच्या जेवणांत ताका सेवूंक जमलेली आमी सुभागी. सुम्यान तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां ससनाच्या जिवितांत सांबाळून.
उजो तुझ्या मोगासो उंड्या रुपार काळजांत येवून फांकय वसवार सर्गीसो मुक्तोसो स्वादीक मोवा प्रसरूची जिनी मोलादी बोवा मोली मुक्तोसो स्वादीक मोवा प्रसरूची जिनी मोलादी बोवा मोली जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुझ्या मोगासो उंड्या रुपार काळजांत येवून फांकय उजवाड सर्गीसो मुक्तोजो स्वादीक मोवा प्रसरूची जिनी मोलादी बोवा मोली मुक्तोजो स्वादीक मोवा प्रसरूची जिनी मोलादी बोवा मोली मुझे खातीर तूं संवसारांत आयलोय म्हज्या पायतकां खातीर खुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगा जिविताक साफ जालोय मुझे खातीर तूं संवसारांत आयलोय म्हज्या पायतकां खातीर खुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलो दिलोय मोगा जिविताक साफ जालोय जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुझ्या मोगासो उंड्या रुपार काळजांत येवून फांकय उजवाड सर्गीसो मुक्तोजो स्वादीक मोवा प्रसरूची जिनी मोलादी बोवा मोली मुक्तोजो स्वादीक मोवा प्रसरूची जिनी मोलादी बोवा मोली असो सोडो देवून पोषण करताय पुण्या रुपार येवून भुक्तांबयताय पदका काडूंक तो नावडायताय सर्गीन दरवाटो भुक्तो करताय असो सोडो देवून पोषण करताय उंड्या रुपार येवून भुक्तांबयताय पदका काडूंक तो धांवडायताय सर्गीन दरवाटो भुक्तो करताय जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुझ्या मोगासो उंड्या रुपार काळजांत येवून फांकय उजवाड सर्गीसो
बेगिनसो मुक्तो स्वादी मोवा प्रसुची जिनेन मोलादी मोवा मोली मुक्तो स्वादी मोवा प्रसुची जिनेन मोलादी मोवा मोली. उबे रवया. प्रार्थुया. बगेवून बापा सासनाच्या देवा, सर्गींच्या उंड्यान तुवें म्हाका गटाई दिली आनी नव्या कराराची काल्स म्हाका पियोवंक दिवन म्हजें काळी संतोशान भरलें. तुजी सेवा फाटल्या 25 वर्सांनी विश्वासीपणी करूंक आनी सगळें म्हजें जिवीत मोगान आनी धैर्यान मनशाच्या सोडवणे खातीर करसूंक तुवें फावो केलें तशें मुखल्या दिसांनी हेंच सर्गींचें जेवण म्हाका सकत दिवं. सकट म्हज्या भाव भयणी बराबर हें प्रार्थन तुज्या मुखार करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सोम्याचे नांव सदैव जाव. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. एक घडी बरं बसा. मोगाच्यानो आयचो दीस निजाकी संतोष असो. येदोळस ह्या संभ्रमीक अर्गां बलिदाना मुखांतर आमच्या विकार बापा सोबे देवाची स्तुती केली आनी ताची बेसावां मागून घेतली. आमचो संतोष दडतो करच्याक आमच्या विकार बापांक 25 वर्सां पयलें याजाकी दिक्षा दिल्ले गवळी बाप अधिक मानाधिक दोतोर लुईस पाऊल सोज आमचे सोबे आसून ह्या पवित्र बलिदानान 6 भेटवणी केल्या. आमच्या आपोवण्या पाळो दिवन आयिल्ल्या तुमकां आमचे उपकारी म्हूण दाखयता. विकार बापांनी गवळी बापांक मान करी जाय म्हूण विनंती करता. फिरगत गवळी परिशदे कार्यकारी समिती संदे तशेंच जुबले समितीच्या हुद्देदारांनी सांगात दिवचो. ह्या संदर्भात गवळी बापांनी 2 उतरां उलय जाय म्हूण उपकार मागता. म्हज्या भोवमोगाच्या विकार जनरल बापानो, ह्या फिरगेचो तुमचो विगार मोगाचो तशेंच ह्या वारड्याचो विगार वार बाप आयवन आज ताच्या याजकी जिनेचो रुपयोत्सव आचरण करता आसतना आमी इतले जण हांगासर आसात. पाद्राप विगार जनरल आनी जायते ताची सैरी आनी फिरगेजगारां तुमच्या सुमेस्तांच्या नांवान ह्या जुबले विगाराक तुमच्या मोगाच्या विगाराक आमच्या मोगाच्या पाद्रापाक हांव उल्हास पाठयतां आनी जुबलेवाचे रास रास उल्हास आनी देवाची विजनार बेसावां ताचेर वतून दी म्हूण मागता.
तो म्हाका फिरगस गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी थोडे संदे ताच्या सांगाता मेळून आयिल्ले म्हाका आपोवंक. आजच्या दिसा सुमार प्रोग्रामां म्हाका आसलीं, पूण तुमी म्हाका वोट दिल्ली म्हणालो 25 वर्सां आदीं ते म्हाका उडास जातले. तशें म्हणटा आसतना ताणें म्हाका उडास केलो, देखून हांव येता म्हळें आनी देखून हांव हांगासर आसा तुमच्या संतोशान वांटेली जावंक आनी तुमच्या विगारा खातीर मागोवंक आनी उल्हास पाठोवंक. तुमच्या विगाराची वळख बरी आसा. हांवें तुमकां सांगचें म्हणना, हांवें इतलें मात सांगचें, तो खंयसर गेला ताचे याजके मणियारपण ताणें भोव उर्बेन चलयलां. फिरगेचो विगार जावंक पुरो, इस्कॉल कॉलेजींनी प्रिंसिपल जावन आनी तशेंच पल्लाडका विगार जावन आसतना ताणें इंग्लीश मिडियम थंयसर नवेंच ताणें थंयसर उगडलें, बिल्डींग घालें आनी तें इस्कॉल बरें करून चलता. अशें तो मिसावांक म्हणून बिदाराकी तो पावल्लो, थंयसर धाडटा म्हणटाना सुमार जाणांचे आक्षेप आयिल्ले, पूण म्हज्या उतराक ताणें पळव दिवन कलतेपणान विधेय जावन थंयसर तो गेल्लो. थोडे मिसांव वावरी ताणें केला, ताचें थंय तें बरेंपण आसा, विधेयपण आसा, कलतेपण आसा आनी शेणेपण. बरें करून चिंतून कामां करचीं आनी धरलें काम बिलकूल तो सोडिना करून जाले शिवाय. तशेलो बरो उर्बेवंत याजक देवान आमच्या देशीक फावो केला. देवाक आमी अर्गां दिवया आनी देवाच्या आशिर्वादा आनी की भरपूर ताका मेळोवन दिता आनी ताची मुखली याजकी जिणी उर्बेन खरेपणी कलतेपणान आनी लोकांची भरपूर सेवा करून तो चलोवन दी म्हणून हांव प्रत्येक तरान ताचे खातीर मागतां आनी बरें मागतां. आज तेजी काल्स पळयता आसतना म्हाका उडास आयलो. एक हाचे बरीच एक बरो उर्बेस्त विगार ताचो रुपयोत्सव 25 वर्सांचो याजकी रुपयोत्सव चलयता आसतना लोकांक तुमचे बरीच लोकांक बारीच ताचे ते अभिमान आशिल्लो. ताका आमी एक काल्स बरी काल्स दिवचे म्हणून निर्धार केलो, कित्याक ताणें मीस बेटोवची काल्स ताका फूट आयिल्ली, देखून आनी एक बरी काल्स दिवन त्या बऱ्या काल्सीन मीस सांगून दी म्हणून लोकांन बरी काल्स करून सिल्वर रुपयाची काल्स भांगाराची वोप दिवन हाडले आनी म्हणाले फाल्यां तुमचो जुबलेव आमी आचरण करता. आज ही काल्स तुमकां आमी दिवची, फाल्यां ह्या काल्सींत तुमी तुमचे मीस सिल्वर जुबलीचे मीस भेटयचे म्हणून. पदरापान काल्स पळयली काणी गेली म्हणालो, तुमी इतलें बरें मोन म्हजें तें दाखयलां, हांव न्हीज जावन तुमकां आभारी. पूण काल्स ती हांवें येदोळ भेटोवचे मीस भेटोवची काल्स ती हांव बदली ना. फूट आयल्या म्हूण तुमी नवी काल्स हाडल्या, पूण ती फूट आयिल्ली पळयता आसतना हांव कितलो अस्कत, म्हजें तें कितले अवगूण आसात, कितले तें हांवें म्हज्या विशांतच हांवें देवा कडेन वंदून रावाजें म्हणून म्हाका उडास करता. हर एक दीस हांवें मीस भेटयता आसतना ह्या काल्सींत देखून ही काल्स मिसांत हांवें बदलूंक म्हाका नाका, पूण तुमी तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं म्हणून म्हणालो. पळय आमकां हर एकल्याक पाद्रापार शर्मार म्हणले बरी आमची अस्कतकायेची आनी कूस आसा, ती आमी विसरूंक जायना. आनी तुमच्या मागण्यान आमच्या मागण्यान आमी याजक आमच्या अस्कतकायेचेर जैत व्हरोंक चुकून पडल्यार परतून आमची चूक वळखून देवा तें फाटीं वचोंक आमकां मागण्याची गरज आसा. देखून तुमी तुमच्या विगाराक आनी पाद्रापां खातीर मागा म्हूण तुमकां हांव उलो दिवन म्हजी ही उल्हासाची उतरां हांव अखेर करतां. हांवें एक पाद्रापाकी सन्मान करूंक एक शॉल आनी गार्लँड हाडला, ते आतां हांव आतां पाद्रापाक दिता. देव
मोगाळ गोळी बापानो, तुमच्या हजरपणाक आणि बऱ्या उतरांक जमल्या सर्वांतर्फेन तुमचो उपकार बावडटा. बऱ्या भलायके बरीत निवृत्ती जीवन तुमचें जावं. सुचनेक निमाणें गीत जाल्ल्यांचं समेस्तांनी गळाई करिनासतना समुदाय भवनां वचून फळार घेवन बसका स्विकार करचे. आमी वेदी कार्य प्रारंभ करतले. ह्या संदर्भात भक्तीन ह्या बलिदानात वांटो घेवन म्हजे बसत मागिल्ल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. लितुजीन विविधतेन सेवा दिल्ल्यान उपकार बावडटना सा बेठवणी केल्ल्या आमच्या गोळी बापांक, अपुरबायेची शिकवण ह्या जगपणा विशयांत आमची मनां उजवाडायिल्ल्या विगार जलाल बापांक, तशेंच विधिराष्ट्रा सर म्हज्या सांगाती ह्या जग भावांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या मिसान वांटिली जावन म्हज्या बसत मागिल्ल्या, कित्याक म्हळ्यार मेयाची 1 तारीख रजेचो दीस जायतीं कार्यक्रमां राटवळी तुमकां आसा जाल्यार म्हजेर मोग दवरून आमच्या गोळी परिशदेच्या सान्यांच्या मुखेल्यांच्या आपोवण्या पाळो दिवन तुमी हांगासर आयल्यात. देखून तुमचो सॅक्रिफीस हांव खालतेपणान मानून घेता, देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मिसावान सर बरें मागता. मिस जाल्लेंच कळीत आसा म्हाका वचोंक आसा म्हूण. देखून तुमी मुस्तायकी दवरून रिफ्रेशमेंट्स घेवन दयकन हॉलांत थोडो वेळ एक केक कट करता म्हणसर रावून सांगात दीस जाय ताच्या उपरांत तुमकां आमी वेळार जेवण थंयसर तांणी मोगान आसा केला. आमच्या लोकांची आशा सर ह्या जाकडेन जेवणूच वसा जाय म्हूण सांगा जेवण म्हाका सांगलां, नातल्यार म्हाका भोगता देखून तुमी जेवण करूनच वसा जाय म्हूण म्हजी अपेक्षा. आमी उबी रावया, निमाणें गीत गावूं, ताच्या उपरांत ह्या जाकांनी एका तस्विरेक सांगात दिवचो. नमरणी काकुळतीचे माये नमन आमच्या जिवा अमृतानी बुरवशा, तुका आमी उलो मारतां परदेशेवेची बाळकां. ह्या दुखाच्या कोणांत आसता आजकाल सुस्कार सोन आमी तुका वरदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर पडटी आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीन सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. हे दयाळी मोगाळी दुलोबी आमकां म्हणली. आमच्या दुस्मनांतली बापाची पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमीन. To be
मौन सांभाळचे आणि आमच्या बापसाहेबाक आम्ही सासनचो विषय मागचे. शासनाचो विषय दी तांकां ए सुम्या आणि निरंतर प्रकाश सांचे पंगोदे समाधान संसोत्मा विषय घेऊन दी. आमेन. मोगाच्या नो ह्या आमच्या विठला फिरगजेंत जाऊनच्या हर एका कार्यक्रमांत सगळ्यांकी स्वागत करची सर्ती जावन आसतली आमच्या विगार बापाची. पूण आज आमचो विगार बापच होरेत जाला. तर आता कोणे स्वागत करचे मानुदटो. फ्लविटा आकाशाच्या वाटेर सूर्य उदेवन उजवाड दिवन येवचे बरे सकारात्मक चिंतप आसलो एक विशेष व्यक्ती ह्या कार्यक्रमाक प्रामाणिक प्रयत्न निर्दिष्ट गुरी आपणावचे हट्ट आणि चिंतप सवय स्वागत करूंक मुखार येता. मुखार सरतात रुपयोत्सव समितीचे संचालक मानेस लुईस मास्करेनस. मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक हांव बरो दनपार मागतां. आपणा बसत आपणाच्या कुटुंबा बसत दीस आनी रात गम आनी रगत एक करून काम करच्या हर एका शेतांत वावरच्या हांगासर आदाराच्या सोर कामेल्यांक आंतरराष्ट्रीय कामेल्याच्या ह्या दिसा सर्वांक कामेल्याच्या दिसाचे शुभाशय भेटयता. यजक असो लोकां मदलो लोकां खातीर आपयलां साबारांक पूण विंचलां थोड्यांक आनी हे विंचलेले मकलेले देवाचे उतर भरगडच्या आनी सक्रमेंत दिवच्या मिसाबान वावुरचे ताचे मणियरी. किरें फिरगजेंत जल्मून फुलोवन मंगळूर जीएसीजींत आनी प्रस्तुत विठला दुखी साहेबीनीक समर्पण दिल्ल्या फिरगजेंत पुरमळचो कोळो भोवमनादीक आयवान मायकल रोड्रिगस हांच्या याजकी दिवेच्या 25 वर्साचो संभ्रम रुपयोत्सव आज आमी आचरण करता. 25 वर्सां आदीं दुबळेकायेची निश्कलपणाची विधेयपणाची आंगवणकर याजक जावचे मुखांत आमचे विगार जेजूतय एक जाल्यात. 2020 मेच्या 1 तारखेर याजकी दिक्षा जावन देवाच्या शेतांत एक बरो गवडी जावन ते वावूरून आसात. आपल्या वडिलांच्या निर्देशना प्रमाणे सुरविल्ल्या वर्सांनी विविध शिक्षण क्षेत्रांनी मुखेल मेस्त्री जावन फिरगजेंनी सहायक विगर आनी विगर जावन 2020 ह्या वर्सा जुलय 27 तारखेर आमच्या विठला फिरगजेक विगर जावन आमकां तुमी फावो जाल्यात. आपणा विशयान कितेंच ओगळीक आशे नासता, कितेंच मान आनी गौरवाची अपेक्षा करिनासता. सगळ्यांच्या गरजेक पावची आमच्या विगराची विशेषता जावन आसा. मारेकार कोरोना पिडेच्या परिणामा वरवीं लोक कोस्तान आशिल्ल्या वेळार ते विठला येवन 1 वर्सान म्हणजे जुनाच्या 10 तारखेर तांच्या 50 वर्सांचो जल्माचो संभ्रम आचरण करूंक तांणी इन्कार केल्लो. तर आयच्या ह्या संभ्रमाक तांची अनुमती घेवन ही वेदी सजयल्या आसता वेदीर असलेल्या मानेच्या सैऱ्यांक आनी वेदी मुखार असलेल्या आव्हानितांक स्वागत करूंक हांव खुशी वाटतां. आयच्या रुपयोत्सव कार्याचे अध्यक्ष म्हणून घेतलेल्या मुन्सिंजर बापानो, आयच्या कार्याचे केंद्र बिंदू भोवमानादीक विगर बापानो, जस्टिस जॉन मायकल डिकुना सर, फादर सुनील बापानो, धर्मबहीण सिस्टर रेमिडिया, विगराचो भाऊ विन्सेंट रोड्रिगस, फिरगेच्या मुखाल्यानो, वेदीच्या मुखारच्या याजकानो, धर्मबहिणीनो आनी मानाच्या सय्यानो आनी फिरगसगारानो, हांव पयल्यान स्वागत करूंक आशेतां आयचे कार्याचे अध्यक्ष मंगळूर जीएसचे विगर जनरल मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोन्ना हांकां आमी 8 म्हयने आदीं संपर्क करून ह्या कार्यान वांटेर जावंक विनंती केल्ल्या वेळार तांणी कुशेन तांची बोदवणगी दिली. ते गांवांत शिरवां फांबर फिरगजेचे याजक जावन विविध विगतांनी सेवा दिवन प्रस्तुत आतां आमच्या डीएसीचे विगर जनरल जावन फाटल्या 6 वर्सां जावन गवळी बापांक
ह्या कार्याचे अध्यक्षपण घेतना तांकां आम्हा सर्वांच्या नांवान मानासो आणि मोगासो स्वागत मागता. कार्याचे अध्यक्ष जावन आजचे मनसिंजर भोवमानादीक बाप मॅक्सिम नोरन हांकां 21 आयोगाचो संयोजक मनीस रॉबर्ट मास्करेनास तुमी फुलांचो तोरो दिवन स्वागत करीत जे म्हण सांगून उपकार मागता. मोगाचेनो आयच्या संभ्रमाचे केंद्र व्यक्ती जुबले उगार भोवमानादीक आयवान मायकल रॉड्रिगस आमचे मोगाचे विगार. 5 वर्सां पयलें ते आमचे फिरगजेक विगार जावन येवन आनी येतानाच ते भोवार्थ मोग आनी संतोष हाडून आयल्यात. तांची फाटल्या 5 वर्सांची सेवा मार्गदर्शन ह्या आमच्या फिरगज कुटुंबाक देवाचें वर्तन देणे आनी ह्या वर्सा तांच्या यादेकी जिविताचो रुपयोत्सव आचरण करूंक देवानच सगळे ह्या फिरगज कुटुंबाक फावो केला. ह्या तांच्या देण्या बसत देवाक आमी अर्घ दित आसतना फादर तुमकां आमी बरो स्वागत मागता. आयच्या कार्याचे केंद्रबिंदू जावन आसचे आयचो होरेत भोवमानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस हांकां आमच्या समुदाय भवन हाचो संचालक जावन वावर दिल्लो मानेस्त अँटोनी लोबो तुमी फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करी जे म्हूण विनंती करता. ह्या कार्याचे मुखेल सैर जावन ह्या वेदीचेर सोंपतात आमच्या क्रिस्तांव समुदायाचो मुखेली कर्नाटका हायकोर्टाचो निवृत्त नीतिकर्त जस्टीस जॉन मायकल डिकुन्ना. हे गांवांत कैकंबा फिरगजेचे कानून पदवी आपणावन सुरवेर म्हणून एडवोकेट्स बोंदेरेकाल जिल्ल्यांत आनी हायकोर्टांत वकालत चलोवन सरकाराच्या विविध कानून परीक्षेनी उत्तीर्ण जावन जिल्हे आनी सेशन जज जावन प्रमोशन घेवन कर्नाटका हायकोर्टाचो जस्टीस जावन निवृत्त जाल्यात. प्रस्तुत आता ते कर्नाटका सरकाराच्या विविध कानून आयोगांनी सेवा दिवन आसात. आमच्या फिरगेजेच्या जाग्याच्या विविध समस्या वेळार तांणी तांचो भरपूर सहकार आमकां दिला आनी ते आमकां चड मोगाचे जावन आसात. पंजा फिरगेजेच्या उशा लागीं लग्न जावन प्रस्तुत बेंगळूर वस्तीकरण आसात. आमच्या विगाराच्या कुटुंबाचे लागशिल्ले सैरे भवजी जावन आसात. नीतिकर्त जॉन मायकल डिकुन्ना सर तुमकां ह्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. आयच्या कार्याचे मुखेल सैरे जावन आसचे रिटायर्ड जस्टीस जॉन मायकल डिकुन्ना हांकां सारिता कन्नड मिडियम हाची मुखेल मेस्तीन सिस्टर जॅनेट तुमी फुलांचो तोरो दिवन स्वागत करूंक विनंती. ह्या कार्याचे आनी एकलो मुखेल सैर जावन आमच्या संगत आसात आमच्या सारितो इस्कॉल आंग्ल माध्यम इस्कॉलाचे प्रिन्सिपल संगताच देलंत बेट्टी पिरगेचे विगार बाब सुनील प्रवीण पिंटो हांच्या विशयांत चड उल्लेख करूंक अशें ना. विटला पिरगजकारांक ते वळखीचे आनी मोगाचे नगमुखदा सरदारा आनी एक बरो प्रसंग जाय. आमच्या सारितो इस्कॉलाचे एक गुड एसेट. आयच्या ह्या कार्याच्या तयारी विशयांत तांचो भरपूर सहकार तांणी आमकां दिला. रोसानी दिर्वे आयच्या कार्याचे मुखेल सैर जावन आमच्या संगत आसून ह्या कार्याची सबय सडयल्या बाब सुनील तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी मागासो मानासो स्वागत मागता. हांकां फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करतात समुदाय भवन बनपा समितीचो सांदो मानेस फ्रांसीस सिक्वेरा. वेदीचेर आमच्या संगत आसात आमच्या सांव पावल कॉवेंताचे वडील सिस्टर रेमिडिया. आमच्या कॉवेंतान फाटल्या 3 वर्सांनी सुपेरियर जावन वावर दिवन संगतच आमच्या पिळगेजेंच्या सोर कुटुंबाक तांचो धर्मीक वावर कॉवेंताच्या इतर धर्म भयणी संगता दिवन आमकां पिळगेजकारांक मोगाची जावन आसा. शांत स्वभावाची सदां हसनमुखी सिस्टर रेमिडिया तुमकां ह्या कार्याक हांव सर्वांच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता.
सिस्टर रेमिडिया हांकां फुलांचो तोरो दिवन स्वागत करतात वारोडो गवळी परिशद कार्यदर्शी मानेस्तीन जेसिंता मास्करेनस. आयच्या कार्यान वेदीचेर सोंपतात आमच्या विगाराचो भाव एक सदो मनीस विन्सेंट रोड्रिगस. आमी तांकां तांच्या खेऱ्या घरा भेट करून ह्या कार्याक आपोवणें दिल्लें. विगाराच्या कुटुंबा तर्फेन विगाराक उल्हासाचें कार्य ह्याच म्हयन्याच्या 4 तारखेर केरें फेरगजेन तांणी आसा केलां. ह्या कार्याची तयारी आनी वत्तड आसल्यार ते खुशेन तांच्या हेर भाव भयणी आनी कुटुंबा सांगाता ह्या कार्याक हजर जाल्यात. तांकांय ह्या कार्याक हांव मोगाचो स्वागत मागतां. हांकां फिरगस गवळीक परिशदेचो कार्यदर्शी जावन सेवा दिल्लो उर्बेस सांदो मानेस नवीन डिसोजा दुखी सायबीन वाडो हांणी येवन फुलांचो तुरो दिवन स्वागत करीचे म्हूण विनंती करता. हांव स्वागत करूंक शकता. ह्या वेदीचेर सोंपतात आमच्या गवळी परिशद उपाध्यक्ष मनीस विजय पायस, कार्यदर्शी श्वेता पायस, 21 आयोगाचो संयोजक मनीस रॉबर्ट मस्टिन्यस आनी जुबले समितीचो कार्यदर्शी मनीस थॉमस मस्टिन्यस. हें कार्य अपूर्वेर मानून हाडूंक फाटल्या 2 म्हयन्यांतान मस्त तयारी करून तांचो विशेष वाव तांणी दिवन आसात. तांकां आम्हा सर्वांच्या तर्फेन हांव मोगाचो स्वागत मागतां. मोगाचेनो गवळी परिशद सांदेनी तांकां फूल दिवन मान करीजे म्हण सांगून तुमचे लगे विनंती. ह्या कार्यान हजर जाल्यात विटला बिरगजेन वावरतिल्ल्या आदले विगार आनी सहायक विगार, जीएसएसच्या विविध संस्थांनी वावरचे येवजक, आपोवण्याक फाळो दिवन आयिल्ले जीएसएसच्या विविध बिरगज आनी सेवा दिवचे येवजक, सांगतास आमच्या विटला वाड्यांतले विविध बिरगज आनी वावर करचे येवजक आनी आमच्या बिरगज कुटुंबान येवजक जावन विविध जीएसएसच्यांनी वावर करचे येवजक बाब. तुमकां सर्वांक विटला बिरगज कुटुंबा तर्फेन मनाचो स्वागत मागतां. मोगाचेनो गवळी परिशदेच्या सांज्यांनी फूल दिवन तांकां मान करीजे म्हण सांगून तुमचे लागीं विनंती आसा. आयच्या दिसा ह्या कार्यान वांटेर येयल्यांत आमच्या कॉवेंताची, मानिला कॉवेंताची, मोगार्नाड कॉवेंताची आनी आमच्या फिरगज कुटुंबांत शेतांत वावरची धर्म भयणी हांगासर हजर जाल्ल्या सर धर्म भयणींक मोगाचो स्वागत मागतां. मोगाचेनो गवळी परिशद सांज्यांनी तांकां फूल दिवन मान करीजे म्हण सांगून विनंती आसा. हांगासर हजर आसात विटलो वारोडो गवळी परिशद समिती, कॅथोलीक सभा वारोडो समिती, श्री संघटन वारोडो समिती, ICM YCS वारोडो समिती, SPP वारोडो समिती, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय तशेंच ख्रिस्ती शिक्षण वारोडो समितीच्या स संध्यांक मोगाचो स्वागत मागतां. आयच्या कार्याचे व्हिडिओग्राफी करून मंगळूर GSCक लाईव्ह दिवन आसात आमच्या GSचे कॅनरा कम्युनिकेशन संस्था हांच्या सर संध्यांक हांव हार्दिक स्वागत मागतां. मोगाच्या बिरगज घराणो हांव विशेश जावन स्वागत करूंक आशेतां तुमकां बिरगज घरांक. हें कार्य आमच्या कुटुंबाचें कार्य आनी आमचे खातीर सेवा दिवचो आमच्याच कुटुंबाचो संदो म्हूण तुमी मानून घेवन हें कार्य भोव जबाबदारेन आचरण करूंक तुमी तुमचो वर्तो सहकार आमकां दिला.
हिरगेच्या 13 वाड्याच्या गोरकारांक वाड्याच्या प्रतिनिधींक हिरगेच्या संस्थांच्या सासंजांक आनी तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागता. अखेर करचे पयलें ह्या कार्याचो संचालक जावन वेंचून काडलेल्या हिरगज गौरवशीक हांव आभारी जावन आसा आनी देव बरें करूं म्हणटा. ನಮ್ಮ ವಿಟ್ಲ ಇಗರ್ಜಿಯ ಧರ್ಮಗುರುಗಳ ದೀಕ್ಷೆಯ ರಜತ ಮಹೋತ್ಸವ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ವಿಟ್ಲ ಸಂತರೀಟ ಆಂಗ್ಲ ಮಾಧ್ಯಮ ಶಾಲೆ ಹಾಗೂ ವಿಟ್ಲ ಸಂತರೀಟ ಅನುದಾನಿತ ಹಿರಿಯ ಪ್ರಾಥಮಿಕ ಶಾಲೆಯ ಎಲ್ಲ ಶಿಕ್ಷಕ ಹಾಗೂ ಶಿಕ್ಷಕೇತರ ಬಂಧುಗಳಿಗೆ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. परत तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागून म्हजी स्वागताची उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. मोगाचनो कोणाकच सोडिनासतना तांच्या काळजांच्या गुंडायेतावन भोव नाजूक आनी मोगाळ उतरांनी स्वागत मागल्या मानेस लुईस मस्करेनस तुमकांय ह्या कार्याक स्वागत मागता. देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांकां गवळी परिशदेच्या कोणूय एका संदान फुडें येवचें आनी फुलांचो तोरो दिवन स्वागत करीत म्हूण सांगून तुमचे लगे विनंती. मोगाच्यानो हर एका कार्यान गोडशें असल्यार मात्र तो संभ्रम दरतो जाता. खंडीत जावन 25 वर्सांनी आमच्या भोवमानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस हांच्या जिवितांत सगळें गोडशें जालां. संभ्रम येतीत एक आनेक पूण आयचो दीस आमकां प्रत्येक मेळचो ना अवकाश आनी एक देखून 25 वर्सांच्या याजकी दिक्षेच्या ह्या सुवाळ्यार कातरतात आतां जुबलेवाची केक. भोवमानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस तुम्ही हांगा वेदीर आसल्या हेरा मानाच्या सैऱ्यां संगी ही सोबीत जुबलेवाची केक कातन हो संभ्रम सडे जाय म्हण तुमचे लागीं विनंती. सुख संतोष तुमकां लाभो आनी केकीचे गोडसाण तुमच्या जिवितांत सदांच आसूं. I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid to think that you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. But since tonight you said you wouldn't live without me, that round about me you wanted to stay. जुबलेवाचो होरेत भोवमानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस आनी तांच्या जुबलेवाची केक कातरली. मानाच्या सैऱ्यांनी तसो स्वाद वांटून घेतलो आनी ह्या केकीची गोडसाण येदळूच आमी साकल्या जाल्ल्यान ती गोडसाण आतां आमी कानांत आनी दोळ्यांत तसो स्वाद भोगूंक अवकाश करून दितात. आमच्या पिरगेजीची गायन मंडळी तांच्या उल्हासूंच्या गिताद्वारे.
जोरान ताळयो पेटोवन हे सोबीत उल्हासाचें गीत सादर केल्ल्या आमच्या गायन मंडळीक उल्हासून तांकां देव बरें करूं म्हणटा. दिसाचे 3 पावटी जेवण नातल्यारी जीवन चलता. कोरोडांनी आस्त नातल्यारी जीवन चलता. रावोंक बंगलो नातल्यारी जीवन चलता. पूण आयच्या ह्या कार्यक्रमांत होरेता विशयांतलीं 2 बरीं मोगाचीं उतरां उलयनांतर खंडीत कार्य सोबाना. जुबलेव ह्या जाकाक समेस्त तर्फेन उल्हास पाटोवंक बरें मागोवंक मुखार येतात आयचे मुखेल सेरे भोवमानादीक बाब सुनील प्रवीण पिंटो. मोगाच्यानो आयच्या ह्या वर्त्या दिसा ह्या जाकी बेसासो रुप्योत्सव संभ्रमच्या भोवमानादीक बाप आयवन मायकल रोड्रिगस बापानो ह्या संभ्रमाच्या वेदीर आसच्या मानाच्या सैऱ्यानो बाप आयवनाच्या संतोषांत वांटेली जावंक आयलेल्या सर्व तांच्या कुटुंबादारांनो इश्टानो सैऱ्यानो ह्या जाकानो धार्मिकानो आनी हो जुबलो आयोजीत केल्ल्या सर्व आमच्या विठला फिरगसकारांनो तुमकां समेस्तांक बरो दोनपार हांव मागतां. कार्डिनल मॅनिंग ताच्या बुकांत अशें सांगता, मनशा जिविताचो शेवटू सर्वेस्पराची महिमा. क्रिस्ती जिविताचो शेवटू सर्वेस्पराची उंच महिमा. आनी ह्या जाकी जिविताचो शेवटू सर्वेस्पराचो अतिश्रेश्ठ महिमा. असल्या अतिश्रेश्ठ शेवटाक बाप आयवनाक 25 वर्सां पयलें देवान आपयलें आनी सोबयलें, तेलायलें आनी फुलयलें. तशेंच फाटल्या 25 वर्सांनी बाप आयवनान पवित्र सभेंत सबारांक ओल लायलें आनी बुजयलें, हांसयलें आनी नासयलें. सबारांची आत्मीक थान थांबयली आनी सर्गेच्या वाटेन समकयलें. असल्या श्रेश्ठ क्रिस्ताच्या ह्या जाकाक उल्हासूंक देवान आमकां सांगाता आपयलें. देवाक जावं अर्गां आनी वगळाप. मोगाच्यानो ह्या उल्हासूंच्या कार्यांत भलायकेची वा बरें मागची थोडी उतरां उलोवंक म्हाका अवकाश लाभला. देखून हांगासर जमलेल्या तुमच्या सर्व तर्फेन बाप आयवनाक ह्या जाकी रुप्योत्सवाचे हार्दिक उल्हास पटयतां. पयल्यान पयलें हांव तांच्या कुटुंबाची मोठव्यान वळख करून दितां. तांचे शिकप आनी इतर सेवेचो विशय थोड्या वेळान मानपत्रांत ते सांगूंक येतले. हांव हांगासर तें सांगूंक वचना. हांव हांगासर ह्या वेळार विशेश रितीन तांच्या कुटुंबाची भावा भयणीची वळख सांगतना तांचें नांव काडटना तांणी उबें रावचें एक घडीभर. बाप आयवन रेमेद मायेक समर्पिल्ल्या किऱ्या फिरगेजेचे तांची जल्म जाताना देवदेन मानेस्त जॉन राफायल रोड्रीग आनी ॲग्नेस रुद्रीग ह्या जोड्यान कृशी वावर करून तांचें कुटुंब सांबाळलें. सकड भुरग्यांक बऱ्यांतलें बरें शिकप दिलें. हांकां देवान पवित्र आत्म्याची 7 देणी म्हणले बरी 7 मोगाळ भुरगीं फावो केलीं. सोग सले आनी तेगां चलयो. बाप आयवन तांच्या कुटुंबान 3रे देणें. पयलो विन्सेंट, तो विल्मा सांगाता लग्न जावन 2 भुरग्यांचें देणें. केत भुरगीं येवनात. तीं मालगाड्या घरांत किऱ्या फिरगेजेंत वस्ती करन आसात. दुसरें मेबल, तें आयल्या गे मेबल येवना. तांबी हाच्या सांगाता लग्न जावन 2 भुरगीं आसात, दुबयंत आसात, पळोवन आसात हें कार्य. तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तिसरो फादर आयवन आमच्या सांगाता जियेवन आसा फाटल्या 5 वर्सांनी. तुमकांय देव बरें करूं. चवथो विलियम एनसीए सांगाता लग्न जावन 2 भुरगीं आहात आनी ती म्हजी स्टुडंटां किन्ने गोळेंत. म्हाका मस्त खोशी तांकां पळयतना. तांकांय आमी ताळयो पेटया. आनी दुबय विलियम जेवन आसा आनी ही किऱ्यांत आसात. 5वो विल्फ्रेड, तो मार्गरेट सांगाता लग्न जाला. मार्गरेट बाय येवन हांगे ताकाय 2 भुरगीं UKन ती वस्ती करन आसात. 6वें प्रिसिल्ला नवीन सांगाता लग्न जावन तिकाय 2 भुरगीं आसात आनी UKन ती आसात. आनी 7वें विल्मा, विल्मा काय आसा विल्मा
अनिल हाच्या सांगत लग्न जावन 2 भुरगीं आसात तांकां क्यूट आसात तीं बेंगलोरांत वस्ती करना आसात देव बरें करूं पवित्र पुस्तका प्रमाणे नंबर 7 संपूर्ण तशें आमचें कुटुंब देवाच्या देण्यांनी एकामेकाच्या मोगांत संपूर्ण म्हूण सांगेत मोगाचे न्हू सबारांनी सांगचें हांवें आयकलां हस्तीक गांठीची गरज आसा गी म्हणून कितें म्हणटा तुमी आयकनात की म्हणून हस्तीक गांठीची गरज आसा गी ना थोड्यांनी म्हळें बरें करून ट्रेन केल्ल्या तरबेत केल्ल्या गांवार नावाडदीक जाल्ल्या हस्तीक पळयतना आमकां समजता ती कितली बुदवंत कितली हुशार म्हूण तिका गांठीची गरज बिलकूल ना तिणें येवची रीत चलची साल समकून पळयतना आमकां समजता बाप आयवान आमच्या देसीजीक एक हस्त आनी आस्त म्हळ्यार कितेंच विडाबन जावचें ना म्हूण म्हाका भोगता सबार इस्कॉलांनी कॉलेजींनी संस्थांनी फिरगेजेनी विशय जावन पालडका आनी विठला फिरगेजेनी तांचो वावर पळयल्ल्या आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा बाप आयवानाची शाती कितें बाप आयवानाची जानवाय आनी हुशारगाय कसली म्हणलें देखून तांचे विशयांत हांवें व्हडल्यान कोंब पुंगची गरज ना तरी आयच्या संभ्रमांत तांकां थोडी उत्तेजनाची उतरां उलोवन तांकां बरें मोगोवंक हांव आशेतां बाप आयवाना विशीं देवाचें उतर कितें सांगता म्हणलें पयलें आमी समजोवया आनी आयकोवया सांग पावलून कोरिंतकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अवस्वर 4:7 वळ अशें म्हणटा असली उतरावरती पदवी आमचे तावन न्ही बगार देवा तावन येता म्हूण दाखोवचे खातीर हें दिर्वें आमी मातयेच्या आयदनांनी ववयता ह्या उतरांचो अर्थ सांगचे तर देवान ताची बरी खबर परगडच्याक एका अस्कत एका पातकी ना फावज जाल्ल्या मनशाक बाप आयवानाक एक सोबीत मातयेच्या आयदनाक देवान विंचला मागला आनी धाडला गॉड डज नॉट कॉल द क्वॉलिफायड ही क्वॉलिफायज द कॉल्ड देव ताच्या राजाची बरी खबर परगट करूंक अस्कत मनशांक विंचता आनी तांकां बळवंत करता देवान बाप आयवानाक बळवंत केला ताच्या राजा खातीर उडासतो वरया आमी हर एकलीं देवाच्या हातांत अस्कत मातयेची आयदनां म्हणलें बाप आयवाना विशयांत उलोवंक गेल्यार म्हाका थोडी वरां पुणी जाय पडटीत पूण म्हाका तांणी 10 मिनटां मात दिल्यात तांतली 5 मिनटां येदोळ सुमूक दवरली देखून थोड्यो संगत्यो तांच्या विशयांत मुखल्या 5 मिनटांनी सांगून मुख दिवंक हांव आशेतां बाप आयवन is a man of prayer who touches hearts of many people and guides them to God. तो एक मागण्याचो मनीस ताच्या मागण्या मरिफात सबाराची काळजां देवाक लागीं हाडल्यांत आनी देवाच्या सक्तेन भरल्यांत हाका जिवंत साक्ष विठला फिरगेजकारा त्या विठला फिरगेजेक आयल्या सुरवेर सदामेसाक दातान 12 जाणां येतालीं म्हणून हांवें आयकलां आतां तांचो संको डबल जाला म्हणलें विठला फिरगेजकारांत हांवें आयकलां तांचें मागणें आनी तांचो नियाळ गुंड चिंतपानी आसून तो आयकोंक आनी तांचे सांगाता मागोंक देवा कर्गां दिवंक बरें जाता म्हणली उतरां विठला फिरगेजकारांची फाटल्या दिसांनी बाप आयवाना विशयांत म्हाका बरें मागोवंक आसा कांयले सांगतात की म्हणून थोड्यांक फोन करून विचारता आसतना एकलो मालगडो मानेस्त म्हणलो Father Ivan is a priest with a heart of gold. बंगार पदऱ्याब वा बंगराळ्या काळज असो पदऱ्याब तुमकां कळीत आसा मग बंगाराचें मोल कितलें म्हण आतां पळय बायल मिशां आसतात बंगाराचें मोल सोडलां बाप आयवान उदार मन असो आनी खालत्या काळज असो देखून सबारांक ते बंगार काळजाचे जाल्यात Father Ivan stands with the needy not just in words but through action गरजेवंत कुटुंबांक तांच्या मुळाव्या गरजांक स्पंदन करचो याजाक बाप आयवानान थोड्या मुखेल्यांक आनी दानींक घेवन गरजेवंत कुटुंबांक घरां बांदल्यान उडासतो वरा कितेंच पब्लिसिटी ना हांव जाल्यार इल्ले प्रोग्राम जाल्ले वॉट्सअप स्टेटसार घालता पदऱ्या पलाकी स्टेटस येना आनी तल्या पब्लिसिटी खातीर ते आसचेय न्ही
गुपीत तांचो वावर इस्कॉलांत शिक्षकांक तांचे कश्ट समजून तांचो सांबाळ चडयल्लो पाद्र्याक. आमच्या इस्कॉलांनी शिक्षा भुरग्यां विशीं चिंतून इस्कॉलाक बऱ्यो सवलत्यो दिल्लो आमचो याजाक. ह्या फिरगजेक कोरोना पिडे वेळार वर्ग जावन आमच्या फिरगजेक ते आयले. ह्या वॉलाचें काम फकत अर्दें जाल्लें. वावर मुखार सूंक दुडून नातल्लो आनी ह्या वेळा बाप आयवान दुखी सायबिने कडेन बाबाडतान मागून फिरगजेंतल्या थोड्या मुखेल्यांक घेवन फिरगजेच्या हर एका कुटुंबाची भेट केली आनी सगळ्या फिरगज कुटुंबांनी तांकां भरपूर सहाकार दिल्ले वरवीं आज हें हॉल उद्घाटन जावन 2-3 वर्सां जालीं मात्र न्ही. फिरगजेचो शतमानोत्सव आनी इगर्ज नवीकरण केली. आज विटला फिरगजकारांनी बाप आयवानाचें भांगराचें काळीज ओझर जावन बदलिलां. तुमकां सर्व फिरगजकारांनो तांचे तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. Father Ivan lives simply, gives generously and serves humbly. ताचें सादें जिवीत फुंक्याक तो दिता कलतेपणाची ताची सेवा. ह्या ताच्या मोलादीक शेगुनाक हांव तूं साक्ष जावन आसा. He is a priest of minimum possession, maximum love and endless faith. ताचे लागीं थोड्योच वस्तू आनी गरजेच्यो संख्यो आमकां पळोवंक मेळटात. आमकां साबारांक पुंजावची संवय आसता मागीर पाड करून उडोवचें आसता. बाप आयवान ताचे खातीर हेरातावन कितेंच आशेव की आशेना वत्तें दिल्यार दवरूं की दवरिना. साबार पोटी म्हाका आपूण तुका आसूं दी म्हणून साबार संख्यो दिल्ल्यो आसात. आमी पिकनिका येतना आमची थोड्यांची बॅगां व्हडलीं व्हडलीं आसा तर आमच्या बॅगा मुखार फादर आयवानाचें बॅग टिफिन बॅगा बरी म्हाका दिसतालें. हांव कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार मस्त सादो यासाक तशें म्हळ्यार तो सुराती न्ही. ओडू आडंबराचें जिवीत ताका बिलकूल पसंद ना. हांव कितें म्हणटा तुमी कितें म्हणटा म्हणलें ताका परवो येना. ताचें जिवीत ताका कळीत आसा तो बरें करून जियेता. आमचो वारोडो क्रियाळ जावन परजळूंक एक कारण बाप आयवान. आमच्या वाराड्याच्या याजाकांक तो एक मोगासो आनी बरो समजूंसो याजाक भाव. सगळ्यांकी सांगाता हाडचें जबाबदारी वांटून घेवची. हुशार नातल्या वेळार फोन करून विचारचें आनी सडीत हुशार नातल्या वेळार खुद्द येवन भेट करचें. आमच्या गरजांक पावचें. विशेश जावन म्हाका इस्कॉलांत 2 वरां लेट करून आयल्यार जेवणाक राखून रावचें आनी पयलें म्हाका वाडचें उपरांत तांची बशीत आनी वाणकाण घेवची आनी हसकुऱ्या तोंडान संतोशान म्हजे सांगता जेवचें. वर्तें बाग फाटल्या 5 वर्सांनी म्हाका देवान फावो केलें. म्हज्या जबाबदारेंत प्रोत्साव दिवचें. इस्कॉलाचें कितलें टेन्शन आसतना कांय बेनाका. म्हाका तो अणभव आसा कॉलेजींनी इस्कॉलांनी हांव आसा म्हूण सांगता रावून धैर्य दिल्लो याजाक फादर आयवान. हे शेगून आमकां थोड्यांक मस्त ल्हान म्हणून बगोवंक पुरो ताचो खरो सांगात अनुभव जोडले आमकां याजाकांक आनी विशेश जावन म्हाका ते विशेश शेगूण जाल्यात. फादर आय लव यू. निमाणे Father Ivan is a bundle of many talents, full of fun, knowledge and wisdom. बाप आयवान साबार तालेंत असो पुंजो जानवयाचे भांडार सदांच खुशाली. तांचे सांगता हांव थोडे गांव भोंवलां पयशिल्ली वाट चल्लां पूण एक मिनट तांचे सांगता चलतना भोंवतना रावतना निरासपण भोगोंक ना. कसली तांची पदां कसलो तांचो ताळो. मोबायल एक सोडून खंयचे संगती विशांत तांचे लागीं विचारल्यार जानवाय उदंड मापान तांचे तान वळटा. कोंकणी कन्नडा इंग्लीश तुळू हिंदी भाशेन आतां तुमी ताका सांगा एका घंट्याचें भाशण दिवंक विदाउट प्रिपरेशन तो उलयता. तसली शाती आमचो याजाक बाप आयवानाची. 1 मिनट उरला जायतके. तो एक बरो मार्गदर्शक. ताच्या काळजांत हेरांक आयकोवचें आनी समजोवचें देणें तांचें. बापा आयवान निमाणें भाग्यवंत नॉरबाटाच्या उतरांनी बरें मोगोन म्हज्या उलोवण्याक आदेवस मागता. हे याजाका तूं तुजो न्हय तूं क्रिस्ताचो सेवाक आनी मनियारी.
ह्या जाका तूं तुजो न्ही बगर पबी सबसो जनारी देवा आनी मनशा मदलो माध्यस्त ह्या जाका तूं तुजें थावन न्ही आनी तुजे इतल्याक तूं कितेंच न्ही सगळें देवाचें आनी देवाचें मात्र तसो देव तुमकां सांबाळूंक ताच्या आशिर्वादांनी बरोवंक ताच्या परजेतान मुखल्या मिसावांक बरो सांगत फावो जावं Admultus annus, dear Father Ivan, may your life be blessed with many more years of service, joy and grace. Thank you, one and all. मगशनो जल्मदातारांचो उगडास काडून लक्षिल्ल्या कुटुंबदारांची वळख सांगून विकार बापांची शाती पवित्र पुस्तकाची देवाची उतरां उल्लेख कर तांचे तावन जोडिल्लो उपकार सांगून भोव सोबीत उतरांनी बरें मागिल्ल्या मानदीक बाप सुनील प्रवीण पिंटो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मोगशनो आता आयला वेळ सर्व पिरगसगरांनी सांगाता मेळून आमच्या मोगाळ विगार बापांक भोव मानदीक आयवन मायकल रोड्रिगस हांकां मान पटोवचो. दयेकर मुखार दवरली बसका तुमी स्विकार करजे म्हूण सांगून तुमचे लागीं विनंती आसा. तुमची हर एक मेटां हाडूंक यशस्वी चलची वाट बरोवन तुमच्या पांचव्या पणाक तुमची जिणी जावं हेरांक मार्गदर्शन सदांच मागता हांव तुमकां सुख शांती असल्या गुंडायेच्या काळजाच्या उतरांनी आम्हा सर्वांच्या तर्फेन मानपत्र अर्पोवंक मुखार येतात आमच्या पिरगेजीचे गोळीक परिशदेचे उपाध्यक्ष आर विजय पायस. वेदीचेर हजर आसच्या भोवमानदीक विगार बापानो मानाच्या सयऱ्यानो मोगाच्या फिरगजगारानो याजाक भावानो तशेंच कुटुंबदारानो आपल्या याजाकी दिक्षेच्या रुप्योत्सव संदर्भी भोवमोगाळ विगार मानादीक बाप आयवन मायकल रोड्रिगस हांकां मोगान आनी उपकारी मनान अर्पूंचे अभिनंदन पत्र. मोगाळ मानादीक बाप आयवन मायकल रोड्रिगस बापानो तुमी तुमच्या समर्पित जिणेंत आमच्या फिरगतीची सर्वतोमुख अभिवृद्धी आनी दिल्ली विशेष सेवा मानून घेवन जेजू क्रिस्ताच्या जल्माच्या 2025व्या वर्सा तुमच्या याजाकी जिणेचो रुप्योत्सव आचरण करचे संदर्भी तुमकां मान करूंक संतोश पावता. किरें फिरगजीच्या एका देवबिरंतीच्या कुटुंबान देवादीन जॉन राफायल रोड्रिगस आनी देवादीन आग्नेस रोड्रिगस हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी तिसरो जण जल्मल्ल्या तुमचें प्राथमीक आनी पदवी शिकप पंपय विद्या संस्थेनी संपवून देवपोवण्या पाळो दिवन 1889 इसवेन तवळसो बिस्प देवादीन बाजील सोजाच्या अवधेर जेप्पू सांदुजे सेमिनारीक भरती जाल्यात. याजाकी दिक्षे उपरांत तुमचें MA शिकप मैसूर KSO युनिव्हर्सिटीन संपयलें. क्रिस्त जयंती 2000 इसवेच्या मे 1 तारीखेर मंगळूर देशाच्या हृदयिक कॅथेड्रलांत तवळसो बिस्प अधिक मानादीक दोतोर एलोशियस पाऊल डिसोजा हांणी दिक्षा दिल्ल्या 28 याजकां पैकी तुमी एकले म्हूण सांगूंक आमकां अभिमान भोगता. सुरवेर विजय फिरगजेंत सहाय्यक विगार जावन 2 वर्सां सेवा 2002 तावन 2005 पर्यंत बिदर मिसांव गांवांत मिशनरी जावन वावर तुमी केलो. तुमचे थंय आशिल्ल्या मुखेलपणाचे आनी शिकपाचें तालेंत पारकिल्ल्या DSCच्या वडिलांनी तुमकां उर्वा फिरगजेक सहाय्यक विगार सांगातच सेंट एलोशियस इंग्लीश मिडियम स्कूल उर्वा हाचे प्रिंसिपल जावन नेमाक केलो. उर्वा फिरगजेंत 3 वर्सांनी सर्वांक मोगाचें जावन इस्कोलाच्या अभिवृद्धीक कारण जाल्यात. उर्वा फिरगजेन तुमची सेवा मानून घेतिल्ल्या गवळी बापांनी तुमकां 2008 तावन 2011 पर्यंत पुत्तूर सामिना फिलोमिना कॉलेजीचे प्रिंसिपल जावन नेमाक केलो. हांगासर 3 वर्सांच्या सेवेंत कॉलेज उंचल्या पावंडाक पावयल्ल्या तुमी उपरांत कल्याणपूर PU कॉलेजींत प्रिंसिपल जावन 2 वर्सां सेवा दिली. अशें
विविध गांवांनी वेगवेगळ्या धर्मीक तशेंच शैक्षणीक संस्थांनी वावर करून 2013 वेर पालडका सा इग्नोशियस लोयला फिरगजीचे विगार जावन नेमक जाल्यात. पालडका फिरगजीचे अभिवृद्धी हरिकार म्हूण नांवाडलेल्या तुमकां तुमची चातुराय, तुमचो वावर, तुमची उर्बा, तुमचो अनुभव पळोवन गवळी बापांनी 2020 जुलय 27 वेर दुखी साहेबीण फिरगज म्हणजे आमच्या फिरगजीक विगार जावन धाडलो. कोविड-19 ह्या वेळार विगार जावन नेमक जावन आयिल्ल्या उपरांत फिरगजेक गरज असो तुर्तू आनी साबार वावर तुमच्या गांवांक आयिल्लो. कोविड-19 मारेकार पिडेव निमती लोक भियान आशिल्ल्या संदर्भार तांकां लौकीक आनी आध्यात्मीक आदार दिवचें येवजन मतीन दवरून फिरगज कुटुंबाची भेट करून लोकां सांगता आपूण आसा म्हूण धैर्य दिलें. ह्या वेळार आमकां तुमचो बंगराळो जल्म दिवस आचरण करूंक अवकाश आशिल्लो, पूण तुमी ताका अवकाश करून दिनासतना त्या आचरणा खर्चाचे पयशे रुपये 1 लाख आनी हेर दानी संगता मेळून फिरगजेच्या आनी वार्डांतल्या गरजेवंत कुटुंबाक काणा वरवीं दिवन खरे गवळी जाल्यात. तुमी विगार जावन आमच्या फिरगजेक येतना समुदाय भवनाचें उरलीं कामां पंथा पावोवचें पंथ आव्हान तुमी घेवन लोकांची मनां जिखून तांचे तान दान एकठावन संपन्मुळां जमोवन सर्तेच्या कामां मुखांत्र येवजन पंथा पावोवन मजबूत समुदाय भवन 2022 वेर ऑगस्टाच्या 13 तारखेर आमच्या फिरगजेच्या गरजांक समर्पिल्ली तुमची विशेष मिनत होगळीकेक फावो. 1998 इसवेंत तुमी आमच्या फिरगजेक आयताराची सेवा दिवंक येवच्या संदर्भार आमच्या फिरगजेचो 75 वर्सांचो जुबलेव आचरण करचें भाग आमकां आनी तुमकां फावो जाल्लें. दुखी साहेबीणेचेर विशेष पातळणी दवरल्या तुमकां ह्याच फिरगजेचो शतमानोत्सव 2023 इसवेंत आचरण करचो अवकाश लाभलो. ह्या दिशेन लोकांचे अभिप्राय घेवन इगर्जेची दुरस्ती करून गरजेच्यो सवलती वदकसून आमच्या इगर्जेक आनी वाठाराक नवें रूप आसा करून फिरगजेचो शतमानोत्सव दबाज्यान आचरण करूंक फावो जालें. शिक्षण क्षेत्रांत अपार अनुभव आशिल्ले तुमी आमच्या सारिता इस्कॉलाच्या सर्वतोमीक अभिवृद्धी कारण जाल्यात. ह्या वरवीं भुरग्यांचो संको सोडलो आनी इस्कॉलाची कीर्त वाडोवंक कारण जाल्यात म्हूण सांगूंक अभिमान भोगता. फिरगज कुटुंबाचो एक खरो अर्थ समजले तुमी तुमच्या मिसांवा मरिफात भक्तीपणी मिसाची लितुर्जी, आयताराचें ख्रिस्ती शिक्षण, शिक्षकांक चड उत्तेजन, ल्हान क्रिस्तांव समुदायाक व्हड प्रोत्साव, वाड्याच्या जमतीक आनी फेस्तांक हजर जावन तुमचें मेतेरपण, मिसाचेर तुमचो दिवचो प्रसंग, जेजूचो जुबलेव 2025 वर्सान वाड्यावर हर एका कुटुंबान कुर्साचें आराधन, 24 वरांचें आराधन आनी फिरगजेन तुमी केल्लो इतर वावर लोकां थंय आध्यात्मीक जागृती हाडूंक पावल्या आनी आमी सर क्रिस्त थंय एक कुटाम म्हणलें मनोभाव रुपीत जाला म्हूण सांगूंक संतोश पावता. 1/6/2022 इसवेंत आमचे फिरगज वार फिरगज जाल्ल्या वक्ता वारडेचे विगार वार जावन नेमाक जाल्ले तुमी हें घडीत आमकां सर्वांक व्हडा संतोशाचें आनी अभिमानाचें. तुमी आमच्या फिरगजेक विगार जावन सेवा दिल्ल्या आवदेची फिरगज गवळी परिशदेचे उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, आयोग संयोजक आनी प्रस्तुत वावर दिवनासचे उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी आनी आयोग संयोजक, वाड्याचे गुरकार आनी गवळी परिशद संदे, आर्थीक परिशद आनी फिरगजेची सर संघटना सवें हाताक हात दिवन फिरगज आनी फिरगज लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर तुमी केल्लो वावर विशेष. फिरगजांतल्या दुबळ्या कुटुंबांक वस्ती घराबांचें येवजन हातीन घेवन जुबलेवा उगडासाक आसा केल्लो शिकपा आनी भलायकी निधी मुखांत्र तुमी केल्लो वावर, दिल्ली सेवा आनी त्यागा वरवीं क्रिस्ताचो याजाक जाल्यात म्हूण हो अनुभव आमकां विसरूंक जायना तसलो. भोवमानादी विगार बापानो, 25 वर्सांची तुमची समर्पीत याजाकी जिणी आमच्या देशजींत सुवार्ता प्रसारूंक केल्ली विंचवण, देवा आनी पेल्या खातीर अर्पिल्ली
सर तुमची देणी आमी वाखाणता. तुमच्या कालत्या समर्पित आनी त्यागाचे सेवेक उल्हास पटयता. आभारी जावन आसा. लाभो तुमकां बरी भलायकी सूख संतोष वतून दी सर्वस्पर तुमचेर दैवीक बेसांवाचो वाळो. रुपयाळो जुबलेव जावं बेगीनच तो भांगराळो क्रिस्ताच्या शेतान त्यागान आनी सेवेन समर्पिल्ले आनी सारलें तुमचें जिवीत जावं दी आमकां प्रेरण. तुमकां याजकी दिक्षेचे रुपयाळे उल्हास पटयता. फुडले मिसांव नंदन जावं म्हूण मागता. उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, आयोग संयोजक, फिरगज गवळी परिशदेचे सांदे, जुबलेव समिती आनी देवप्रजा दुखी सायबीण फिरगज विटला. आता शॉल पांगून फुलांचो जलो अर्पून काणिके सोवे आमी सौ फिरगजगारांच्या तर्फेन अर्पूनचो हो मान तुम्ही स्वीकार करी जाय म्हूण तुमचे लगे विनंती. हो सन्मान कार्याच्या अध्यक्ष सवे वेदिराजच्या स मानाच्या सैर्यांनी आयच्या होरेताक पाटय जाय म्हूण सांगून तुमचे लगे विनंती. फिरगजकारांतर्फेन दिवची ल्हान काणीक तुम्ही स्वीकार करी जे म्हूण तुमचे लगे खालती विनंती. भोवमागच्या फिरगजकारांतर्फेन ल्हानशी काणीक अर्पीत आसतना घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान तांकां आमी उल्हासया. मान पटयल्ल्या स मानाच्या सैर्यांक तशेंच स्वीकार केल्ल्या विगार बापांक देव बरें करूं. मोगशनो आयच्या कार्याचे मुखेल सैर जावन आसचे. वर्त्या अनुभवाचे व्हड सदानाचे वृत्त्यंत विशेष जैत जोडले रिटायर्ड चीफ जस्टिस मानेस्त जॉन मायकल डिकुन्ना. परत तुमकां हार्दिक स्वागत म्हणत आसतना राखून आसा आतां तुमच्या संदेशाक. आज पाद्राबाचो दीस म्हणून सकडी पाद्राबा विशयान उलयतात. लायक विशयान कोण उलयनात देखून लायक विशयान इल्लेशें ल्हानशें इंट्रोडक्शन अशें जाल्यार तेका जुबलेवाच्या कार्याक फिरगजाच्या तेका मनेस्त आनी तो मनेस्त त्या गांवचो राजकीय फुडारी ताका मुखेल सौर जावन आपयलें. मुखेल राजकीय फुडारी म्हळ्या उपरांत कोणी वेळ आरकेदाळे पावनात कार्य सुरू जालें. वो मुखेल सोय रावना राखले मागीर पाद्राबान कार्य सुरू केलें. आखेर जाता मुसोरी वो ना पाद्राबांचें उलोवणें आतां
पाद्राबान आपणाचो अणभव वांटूंक सुरू केलो खंय. हांव ह्या फिरगेजेक आयिल्लो तो पयलो दीस. आतांय म्हाका उडास आसा. त्या दिसा आयिल्ल्या दिसात हांव कुमसारीक बसलो. व्हडली लायन कुमसारीक आयकूंक. आनी कुमसाराक येताना एक माणूस पयलें आयिल्लो आनी ताणें ताच्या कुमसारीन सांगूंक सुरू केलें, फादर हांवें जायतीं बातकां गेल्यांत. सुरू एक टी सोरली. पुलिसांनी तनखी करतना कशेंय फटी सांगून भायर आयलो. म्हज्या बापायचेच पयशे फारले. कामाच्या कडेन धन्याचे पयशे फारले. धन्याच्या बायले कडसून ताचे कडेनय सावास दवरलो. आनी आफीम गांजा तुमी मादक द्रव्य कितेंय सांगा म्हाका गोतुनातली वस्तूच ना. आनी अखेरीक शेजाऱ्याक कुणी करीत जाय म्हूण सांगून तितली म्हणसर तयार केली. पाद्राबाक एक सुरू जालो. वो कुमसारेक आयिल्लो पयलोच मनीस वो इतली पथकां सांगता जाल्यार आनी ताच्या फाटल्यान आसचे आनी कितले आसत खंयच्या फिरगजेक म्हाका घाला घे म्हणून पाद्राबाक घाम सुटलो. मागीर म्हणालो पाद्राब पूण तें सुरेशो मात्र म्हजो अणभव ताच्या उपरांत कळ्ळें म्हाका ही फिरगजेंत तसले मनीस नातले. अपुर्बायेची फिरगज एकामेका सोडदोडीची. तितले म्हणत जाल्यार वो आयलो. मनीस राजकीय फुडारी म्हळ्या उपरांत ताका उलोवंक अवकाश दितकी वो आयलो वेदीचेर. आनीक ताणें सांगलें वो आमचो मोगावचो पाद्राब तो आयिल्लो तो दीस आज म्हज्या दोळ्यांत रूप दिसता. त्या दिसा ह्या पाद्राबा लागीं कुमसार जावंक सकाळच्यान पयलें कुमसार जावचें बाग म्हाकाच मेळ्ळें. ही लायकांची इंट्रोडक्शन. भोव मानादीक विगार जनरल बापानो फादर सुनील आनीक हांगासर वेजीचेर आशिल्ल्या सर्वांनो तुमकां आनी वेजीच्या मुखार आसच्या हर एकाक तुमकां म्हजे प्रणाम. आनी आज रुपयोत्सव आचारसूनच्या याजाकी दिक्षेच्या रुपयोत्सवाच्या आमच्या मोगाळ फादर आयवन मायकल रॉड्रिगस तुमकां तुमच्या सगळ्यांच्या तर्फेन आनी म्हज्या वैयक्तीक तर्फेन रास उल्हास पटयता. एका जाणत्याच्या अभिप्राया प्रकार आधुनीक संवसारांत तीन तरांचे मनशां मेळचे बारी कश्ट काय. पयलें एक बरी पतीन. दुसरें एक बरो पूत. तिसरें एक बरो शेजारी. ही तीन तरांची मनशां मेळोवंक बारी कश्ट काय. म्हज्या अभिप्राया प्रकार ह्या पट्टेक आनी एक सेरसयल्यार एक बरो पाद्र्याब मेळोवंक तितलेच कश्ट. जरी तरी बरो पाद्र्याब मेळत जाल्यार ह्या वयर कांसिल्ल्या ह्या वयर आमी सांगिल्ल्या तीन व्यक्तींची गरजी आसची ना. कारण इतलेंच एक बरी पतीन म्हळ्यार कोण. एक बरी पतीन म्हळ्यार तिका आमी धर्मपतीन म्हणटा. धर्मपतीन म्हळ्यार जी धर्माच्या वाटेन आपुणूच चलता आनी आपल्या घोवाकी धर्माच्या वाटेन चलोवंक आदार दिता ती धर्मपतीन. आनी तसल्या धर्मपतीचो उल्लेख वांजेलांत भरपूर आसा. बरो याजाकी तसोच आपल्या चिंतपान करणेन देखीन आपुणूच धर्माच्या वाटेर चलोवन हेरांकी त्याच आदर्शान चलोवंक प्रेरण दिवचो तोच याजाक. बरो पूत कोण तो बरो पूत. त्या जाणत्याच्या चिंतपा प्रकार बरो पूत म्हळ्यार आपुणाच्या कडेन आपणाच्या बापायन रावा जाय म्हणून न्ही. आपणाचो बापूय तो खंयच्या स्थितीगतीन आसूं दी आपणाचो बापूय आसच्या कडेन तो पूत येवन रावत जाल्यार ताची साकरी करीत जाल्यार ताची खुशी करीत जाल्यार तो बरो पूत. आवय बापूय आपणाकच एडजस्ट करचें. आपणें तांकां एडजस्ट करचें करूंक अवकाश आसूं नजो म्हणल्यार चिंता पासलो तो बरो पूत न्ही. तशेंच लोकांनीच आपणा कडेन ये जाय. आपूण कोणाच्या घरा भागल्यार वचो न्हू म्हूण चिंतच्या ह्या जाकाक बापूय आनी पुताचो तसलो संबंद घडोवंक ही साधना. हर एका घडये
लोकां मोदें लोकां खातीर आसचो तोच बरो याजक आपणाक रुमांत विचार करणं आमी ते म्हणटा इंग्लिशांत इज नॉट एक्सेसिबल गरजेक पावणातलो आसल्यार तो बरो पूत खंडीत न्हय तशें तर बरो याजकी खंडीत न्हय निमाणें बरो शेजारी गरजे एकांताक पावचो मार्गदर्शक तो एक याजकी तित दैवीक सकत आसचो हर एकल्या गरजे एकांताक पावचो एक शेजारी आनी एक बरो याजक असले बरे याजक आमचे भोंवती आमचे मोदें जायते आसात देखून आज आमी असल्या संदर्भार देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो आमचे मदें इतले बरे याजक आसात आनी त्या याजकां पैकी आज आमी प्रत्येक तरान उगडास काडन आपणा सगळ्यांचे एक उपकारी म्हण एक उल्हास पाठोवचो आज आमचो बरो याजक आतां म्हणटात बरो याजक म्हळ्यार यू शूड बी हॅपी याजक ऑल्सो एक हॅपी म्हणयारी आतां तो ताका आमी आज उल्हासितना आज नीज जावन एक बरो याजक ह्या 3 अर्थां प्रकार एक बरो याजक जावन आसलो ह्या घडये ताका उल्हासूंक जाय की आमकां वर्ती सोर्तो संतोश भोगता जुबली या जुबले म्हळ्यार तो एक केवल समारंभ मात्र न्हय इट्स एन ओकेजन टू एक्सप्रेस अवर ग्रॅटिट्यूड फॉर द सर्वीस अँड डेडिकेशन ऑफ द पर्सन आय थिंक सकाळीं हांव हें भरपूर तरान केलां आमी पाद्रे भविश्यांत परत्यान सांगून आनीक लांबोवंक चिंतिना ही डिजर्व्स ऑल द प्रेजेस आय थिंक देर इज ऑल द रिजन टू सेलिब्रेट हर एका पाद सुनील तावन धरिल्लें मानपत्र तावन हर एका आमी आयकलें देर इज एक काजारी याजकी जीवन तें एक सुलाभ न्हय हर एकल्याक आमकां कळीत आसच्या प्रकार ती एक तरणी कोली आसल्या बरी एक तरणी कोली रुखार आसतना आमकां सगळ्यांक पाचवी तेलती दिसता पूण त्या रुखाच्या पोंदा तितल्योच शिरो आसतात आतां तित आसकत गाय एका पाद्राबान हर एका आमी ताका सांगता ताका दिल्लें एक आज्ञें वचा सगळ्या संवसाराक म्हजें शीस करा सगळो संवसार सगळो गांव देवातान पयस येता धर्मतान पयस येता आनी ह्या पाद्राबाक आमी सांगता वच तूं सगळ्यांचो शीस कर कशें ताणें ताचें आपोवणें पाळचें ताच्यात फिरगजेंत ताणें ती ल्हान व्हड केल्लीं भुरगीं तरणाट्या प्रायर जाताना धर्म सोडून परक्या जाती घेतात परक्या जाती फाटल्यान चलतात कशीं त्या पाद्राबाची बोगणां कितली निरासपण कितलें एकसूरपण आय थिंक तें आमकां आज वांजेला मिसाच्या वेळार पाद्राबान वियर्सून सांगलें असल्याक पुरा फूट करन एकलो विगार एक मण्यारी जरी तरी वर्सां फूट करन 25 वर्सां काडटा तर तसली एक घडी आमी नीज जावन त्या पाद्राबाक शाबास म्हणा जाय आनी त्याच खातीर फादर तुमी आज पर्यंत तिरासनेन देखी बरीत जिणी जियोवन लोकां मोदें लोकां खातीर वावर करन बरो संबंद दवरून समर्पीत जिणी जियेल्या खातीर तुमकां आमी सगळ्यां तर्फेन आज उल्हास पाठयता तुमचें मुखलें जीवन तितलेंच तुमकां समर्पीत जीवन लोकां खातीर सारूंक देव तुमकां बरी भलायकी लांब हांव दिवं दी म्हणून ह्या वक्ता सगळ्यां तर्फेन हांव बरें मागून म्हजी 2 उतरां आखेर करतां. Thank you, dear Chief Justice John Michael Dikunna. Your presence and nice words really made a difference this noon. We appreciate and thank you for the trouble you have taken to be present here and having spoken very pleasant words befitting the occasion. Thank you, sir. रुप्योत्सवाच्या संतोषाच्या संभ्रमांत वांटो घेवंक हांगासर हजर आसात तेय देवाच्या शेतांत वावरून एक लोकमोगाळ जावन तांची बोगणां उसारच्यांत उत्तीम आसात आनी ह्या कार्यांत 2 मोगाचीं उतरां उलोवन अध्यक्षी संदेश दिवंक मुखार येतात विगार जनरल मॅक्सिम एल नोरोन्ना आमचे मुखार. विठला दुकेस मायेच्या सर्गीचे सुविगार आणि आवारड्या सुविगारवार भोवमानादीक आयवन मायकल रोड्रिगज ताच्या रुप्याळ्या जुबिलेवा संदर्भार हांगासर ताचे संविधिराजचे मानेद बाब सुनील हायकोर्टीचो निवृत्त
नितीकर्त मानेस्त मायकल डिकोन्ना, तशेंच सिस्टर इमिलिया, फिर्गज गोळी परिषद उपाध्यक्ष मानेस्त आर विजय पायस, कार्यदर्शी मानेस्तीन श्वेता पायस, या जुबलेव 21 आयोगांची संयोजक मानेस्त रॉबर्ट मस्करेनस, या जुबलेव समितीचो संचालक मानेस्त लुईस मस्करेनस, कार्यदर्शी मानेस्त अँटनी, सिस्टर एमिलिया, मानेस्त थॉमस, तशेंच पाद्रेवाचो भाव मानेस्त विन्सेंट आनी ताच्या कुटुंबाच्या सांद्यानो, हांगासर हजर आसल्या सर्व विकार बापानो, दम भयणीनो, वाराडो गवळी परिशदेची कार्यदर्शी मानेस्त जसिंता, तशेंच वाराड्याच्या विविध समितीच्या सांद्यानो, फिर्गज कुटुंबाच्या फिर्गज गोळी परिशदेच्या सांद्यानो, विविध समिती आयोगाच्या सांद्यानो आनी फिर्गजीच्या सर्व सांद्यानो, आयच्या दिसा बाप आयवान मायकल रोड्रिगस ताचो रुप्योत्सव आचरण करूंक आमी सर्व हांगासर सांगात आयल्या आनी ही तयाराई थोड्या म्हयन्याची न्ही. स्वागत करतनाच संचालकान सांगिल्लें आसा 8 म्हयन्या आदीं म्हाका मेळोंक आयिल्लें आनी तांणी एक लेटर दिल्लें हाडलां हांवें आज आनी हांव तो डेट आसा 7/1/2025. ते येवन मेळोन गेल्या उपरांत तांणी एक लेटर बरयिल्लें, ताच्या उपरांत जें इन्विटेशन आयिल्लें, इन्विटेशन दिवंकी ते आयिल्लें अशें म्हणटाना मस्त तयार ह्या कार्या केल्या. आनी आयच्या दिसा बापा आयबाना विशयान हांवें मस्त आयकलें आनी आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करनंत आसा. हांवें परत सांगल्यार बाब सुनिलान जायते ताच्या विशयान समजोवन वरोवन मोटव्यान सांगलां आनी तुमी फाटल्या 5 वर्सां हांव फिर्गज घरां ताच्या विशयांत अनुभव जोडून आसात. परत हांवें तेन्ना सांगलां रिपिटेशन जावंक आसा. आयच्या कार्या विशयांत हांव आनी एका दिश्टीन पळयतां. असलें कार्य करतना जायतीं जाणां असलें कार्य करया म्हणटात, थोडीं पुणी आसतात गरज आसा गे म्हणून, आनी असलें कार्य फिर्गजेंत गरज आसात. कित्याक म्हळ्यार हो एक संदर्भ फिर्गजेच्या सगळ्या लोकांक सांगात येवं त्या दिश्टीन हांव हें कार्यक्रम पळयतां. कित्याक म्हळ्यार मुस्तबोडी आमकां पाद्रेबांक थोडे फावटी दाक्षिणेक पडचें पडटा. थोडे फावटी पयशे विचारूंक मन आसना, पूण फिर्गजी जी योजना आसात पयशे विचारचे पडटा. त्या दक्षिणेकी पाद्रेबांक असर पडला. हें हॉल संपूर्ण करच्या खातीर फिर्गज घरांत हांव हाणें जायतो सहकार मागला. जायते फावटी असली वैयक्तीक कार्य पाद्रेबाच्या जुबलेवाची पाद्रेबांक मन ना जाल्यार लोकांनी म्हाका इतलो सपोर्ट केला फिर्गज कामांनी आनी असलें कार्य करया म्हणटाना नाका म्हणटानाय दक्षिणे पडचें पडटा. भोवशा फादर मायकल फादर आयवानी दक्षिणेक पडला आनी हेजें कार्य उबें जालां आनी ह्या कार्या वरवीं फिर्गज कुटाम सांगात हाडूंक एक आदार जावन आसा. नाजाल्यार आमकां अवकाश खंयात सांगाता मेळचे. जावं पुरो फिर्गजीचें व्हडलें फेस्त आसा, फिर्गज समुदायाचो दीस आचरण करता, पूण सगळ्यांनी हांगासर सांगाता येवन एक कुटाम कशें आचरण करूंक हो एक बरो संदर्भ जायत्यांक तांचें मुखेलपण तें दाखोवंक एक अवकाश, युवा जाणांक भुरग्यांक जावं पुरो गावप्यांक तांची तालेंतां थोड्यांक तरी दाखोवंक एक अवकाश. ह्या सर दिश्टीन पळयत आसतना फिर्गज म्हणटार असलें कार्यक्रम फायद्याचें बरें आनी जायजें म्हणल्यार त्या दिश्टीन आयच्या कार्यक्रमाचेर हांव म्हजी नदर मारतां. बापा इवन तो एक हांवें मोठ्यान सांगचें जाल्यार सगळे ताचे शगूण हांव सांगूंक वचना. हांवें ताचें तें पळयल्लो एक शगूण म्हळ्यार तो एक दैरादीक याजक. मस्त चॅलेंज आसताना ताच्या याजकी जिवनांत फेस केल्यात. ह्या फिर्गजेक आयल्या उपरांत फिर्गजेंत जावंक पुरो असलीं ह्या हॉलाचें काम जावंक पुरो, जुबलेव जावंक पुरो हें आचरण करतना ताणें देरान मुखेलपण दिलां. मात्र न्ही वारड्यांत थोडे फावटी कश्टांची सन्निवेश उपसरल्या वेळा तांणी दिलें मुखेलपण निजायकी होगलिकेचें म्हूण हांवें सांगत जाय. आनी असलें एक उपाध्यक्षान ताचें मानपत्र वाचतानाय सांगलें पंत आव्हानां स्विकार करचें तसलें एक गट मौन तांचें तें आसा आनी चॅलेंज आसतना स्विकार केल्यात. हाच्या पयलें विविध संस्थांनी विविध फिर्गजांनी तांणी सेवा दिल्ल्या वेळाय असलें चॅलेंजास फूट करन तांणी तांचें मुखेलपण दाखयलां. सडीत अनुभव तांणी जोडला. पालाडका फिर्गजेंत आसतना न्हीच क्रिस्तांवांक मात्र बागार हेर धर्माच्या लोकांक सांगाता घालन जायते लोकांक उपकारचीं कार्यक्रमां तांणी केल्यात.
भोवशे हांगासर त्या मट्टाक तांकां वचोंक तितलें साध्य जावना कोणना कित्याक म्हळ्यार फिरगजेचेंत ह्यो जेन्ना हांगासर ताका मुखार करूंक आशिल्लें देखून त्या मट्टार मुखार वचोना जाल्यार तसलें एक चॅलेंजस 55 फूट करचें तसलें धैर्यादीक व्यक्तित्व तांचें आनी असलो याजक आमच्या DSCJक आसा ह्या फिरगेजो विगार आसा जावन आसा आनी ह्या वारेड्याचो विगारवार जावन आसा म्हणटा आसतना तांचें थंय आमी अभिनंदन पाठयता ह्या संदर्भार तांकां सर बरें मागच्या पयलें हें कार्य आयोजीत केल्ल्या फिरगजेच्या मुखेल्यांक हांव अभिनंदन पाठयतां ह्या मुखांत फिरगज सांगत हाडूंक तांणी एक मेट काडलां जायती मेहनत काडल्या अपुर्बायेन हें कार्य मांडून हाडलां सूक्ष्म तरान हर एक संगती तांणी गमनांत दवरल्यात आनी हें कार्य मांडून हाडलां देखून तांकां हांव अभिनंदन पाठयतां तशेंच ह्या कार्यांत हांवें आयकल्या प्रमाणे बाब सुनील ताच्या फिरगजेंत हांव आनी हांगाच्या इस्कॉलांत हांव तो ट्रान्सफर जावन वेसो आसा ताकाय बरें मागतात म्हण हांवें आयकलें ताकाय हांव ताच्या मुखल्या मिसावांत मुखल्या फिरगजेंत मुखल्या संस्थांत तांकां सर बरें मागता सांगात ह्या कॉवेंताच्यो धर्म भयणी ट्रान्सफर जावन वेचे आसात तांकांय बरें मागतात म्हण आयकलें हांवें तांकां सर बरें मागतां आनी अकरेक बाप आयवन तुमकां सर बरें मागतां देवाचें आशिर्वादां तुमचेर आसूं दी DSCJंत विविध तराची सेवा दिवंक देव तुमकां मुखल्या वर्सांनी कुमो करून दी आनी तुमचें याजकपण लोकांच्या बरेपणाक आत्मीक तशें लौकीक बरेपणाक तें उपकारलें तसलें जावं दी म्हणून तुमकां सर बरें मागोवन म्हजी 2 उतरां संपयतां देव बरें करूं मंगळूर DSCJंत गवळीक बापा तितलीच जबाबदारी आसून तांच्या वर्त्या अनुभवान DSCJचो गवळीक वावर विगार झराल जावन सेवेच्या मेटांनी चलून आसतना तांची वर्ती कामां बोगलेक दवरून आमच्या आयच्या ह्या कार्याचे अध्यक्ष जावन सोबून आमच्या मोगाळ विगार बापांक बरें मागिल्ल्या मुन्सिंजोर विगार झराल बापानो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तांती भायर तावन फुटयल्यार जीव वेता भितर तावन फुटल्यार जीव दिता वर्ती कामां केन्नाय मनशाच्या भितर तावन आराम जातात मोगाचेनो धार्मीक जिवीत अशेंच हेरां पासत आपलें जिवीत अर्पण देवा आनी पेल्या पासत जियेल्ल्या भोव मानादीक बाप आयवान मायकल रोड्रिगस हांच्या याजकी रुपयोत्सवाच्या संदर्भार आपलीं सौर बोगणां एका सुतान गुंतून आमचे मुखार वांटून घेवच्याक आतां मुखार सरतात विठला दुखे साहेबीन फिरगजेच्या ह्या शतमानोत्सव सभाभवनांत हजर आसात वेदीचेर आमचे धार्मीक तशेंच लायीक मुखेली वेदी मुखार आसात याजक भाऊ धार्मीक भाव भयणी आनी सर मोगाची फिरगजगारां वारोडो संघटनाचे सांदे तुमकां सुमेस्तांक बरो दनपार हांव मागतां सोमारा दीस पास्का पेस्ताच्या दुसऱ्या दिसा सोमारा पाप साहेब आपल्या बापा सरशीं गेलो देखून बुधवारा दीस पाप साहेबाक श्रद्धांजली पाठोवन एक बॅनर आमच्या मुखेल्यांनी घाल्लें आनी ताचे उपरांत जुबलेवाची तयारी सुरू जाल्ली तशें म्हणटना तांणी म्हाका शुभाशय पाठोवची बॅनरां सगळ्यांनी घालीं आनी अशें वाटेन चलतल्यांनी समजून घेतलें इनवंचांनी प्रत्येक जाण पाप साहेब सरला दुसरो एका पाद्रा बसो फोटो आयला देखून आमच्या एका मनशा लागीं तांणी विचारलें निकलना पोप साहेब तीर्थ पळय रे ते मेर पोसा पोप येरा म्हणून देखून एकट्यान ताणें जाप दिली की मेर पोपून पोप येर ही वर्सां बरीं वर्सां म्हणलें म्हळ्यार आनी 1 वर्सां 5 वर्सां जालीं अशें म्हणटना म्हज्या याजकी दिक्षेच्या ह्या रुपया संदर्भार फिरगज गवळी परिशदेच्या मुखेल्यांनी सकट फिरगजगारांक सांगता हाडून उल्हास पाठोवचें कार्य आसा केल्लें निजायकी तुमच्या मुखार हांव भोव ल्हान म्हूण लेखतां तुमी दिल्लो मान अभिनंदन मानपत्र सन्मान सगळ्याक हांव खंडीत जावन फावो न्हय म्हूण लेखतां कित्याक तुमी म्हज्या हांव कितें जावन आसा ताज्या की वर्ती उतरां सांगून मान पाठयिल्लो आसा तुमकां हांव आभारी आसां कार्यनिर्वाहक मानून येदोळू सांगलें मुस्तू बोगणां काळजांत आसात ती पुरा सांगत जाय म्हणून
ती पुरो सांगली तर मोठो राजू जावंक आसा पूण मानून सत्राय दिली सुता बरी गुंतून सांगा म्हणून. फादर सुनील हांणी सांगलें पेपर नासतना खंयच्याय भाशेन वरांगांतल्यान उलोवंक तो सकता म्हणून. ते एक देवान म्हाका दिल्लें देणें गी शिक्षा म्हूण गुंतूना म्हाका देणें जावंक पुरो आयकत जाल्यार शिक्षा जावंक पुरो गुंतूना म्हाका. पूण आज हांवें कांय बरोवन हाडूंक ना ताजो अर्थ वरांगांतल्यान उलयता म्हणून न्हय. कित्याक म्हळ्यार हांवें पयलेंच सांगलें आसा कार्यनिर्वाहकांक संचालक थॉमस लुईस विजय श्वेता आनी रॉबर्टा म्हाका पयलें सांगलां 1.5 वरां भितर लोकांक जेवण दी जाय. कित्याक म्हळ्यार हांव आनी एका फंक्शनाक गेल्ल्या कडेन 1.5 वरां भितर जेवण आशेता आनी हांव लोकांक सांगता आल्या 1.5 वरां भितर लोकांक जेवण दिया. कित्याक म्हळ्यार कार्य बरें जालें जाल्यार जेवण वेळार मेळ्ळें जाल्यार कार्य भोव बरें. नांतर फाटीं येतना लोक गाळी मारन वा जोर करन आनी रागान वचत जाल्यार इतलें पुरो काडिल्लें वावट व्यर्थ. देखून हांवें म्हळें 1.5 वरां भितर. हांव चिंता 1 वर जालें वा तिशींचीन आनी भोवशे आतां 20 मिनटांचे कार्यक्रम खंडी जावन 1.5 वरां भितर जेवण तुमकां मेळटलेंच आनी दिजयच. मोगाच्या कार्याचे अध्यक्ष विगार जराल बापानो, मुखेल सैरे पाप सुनील प्रवीण पिंटो, तशेंच बावोजी मानेस्त नितीकर्त जॉन मायकल डिकुन्ना, सांगातास वेद्यराजच्या म्हजो भाव विन्सेंट रोड्रिगस, तशेंच वनी आनी हेर भाऊ भयण्यांनो, भुरग्यांनो, बच्चांनो, बथऱ्यांनो, तशेंच दोगां मावश्यो आसात, लिना मावशी आनी सेवरीन मावशी. पप्पा आनी मांयच्या कुटुंबान मालगडी दोगांच उरिल्लीं आसात. सांगातास हेर कुटुंबादारां म्हजे कजन्स आयल्यान साबारांक आपयिल्लें पूण पोरवां कित्यात कार्यक्रम आसा देखून सकाळांक हांव आशेवंक ना हांगासर थंयच सांगाता मेळटात. थोडीं म्हज्या मोगान आयिल्लीं आसात. वेदीर हजर आसा सिस्टर रेमेडिया आनी आमच्या गोळी परिशदेचे अपूर्बायेचे निस्वार्थ सेवा दिवचे मुखेली तांची वळख तुमकां आसा हांव नांवां काडिना. तशेंच वेदी मुखार आसच्या म्हज्या सैऱ्यानो, फिरगजगारांनो आनी वाड्याच्या संघटनाच्या सर सांद्यानो, प्रत्येक जाण वाड्यांतले याजक, म्हजे सैरे याजक आनी हेर मोगाचे अभिमानाचे याजक, धर्मीक भावां भयणीनो, हजरातल्या सर सबिकानो, खंडी जावन म्हजी मोगणां उपकार बावडची मात्र. आनी ह्या संदर्भार सा पावलान फिलिपिकारां बरयल्ल्या पत्रांत 1 अध्याय 3 आनी 4 वळ तुमी जाणात तीच बोगणां हांव म्हजी करन तुमचो उपकार बावडूंक आशेतां. सा पावल फिलिपिकारांक तांची सेवा केल्ल्याक तांचे थंय उब जाल्लो तो बांद, आत्मीक बांद, ह्या उतरांनी विवरून म्हणटा, हर एक पोवटी तुमचो हांव उडास काडटना तुमचे पासून हांव देवाक अर्गां दितां. हर एक पोवटी म्हज्या मागण्यांत तुमच्या समेस्ताचो उडास काण हांव मागतां. आय थँक माय गॉड ईच टायम आय थिंक ऑफ यू and when I pray for you I pray with joy. सा पॉल म्हणटा हिंच ताची उतरां हांव म्हजी कर्ण मोगाळ याजक बाबानो, धर्मीक भावां भयणीनो आनी मोगाच्या भावां भयणीनो तुमच्या लागीं उसारोवंक हांव अत्रेकतां. हर एक पोवटी तुमचो उडास हांव काडटा आसतना देवाक हांव अर्गां दितां. कित्याक एका ना एका रितीन तुमी म्हज्या ल्हानतावन येदोळ पर्यंतल्या 50 आनी 3 वर्सांच्या जिवितान, प्रत्येक जण 25 वर्सांच्या ह्या जाके जिवितान एक ना एका रितीन तुमी म्हजो मोग केला, म्हाका सांगात दिला, म्हाका आदार दिला, म्हाका तिदवण दिल्या, म्हजे पासून मागलां, म्हाका मोग दिला. कितें सर गरज आसा तें सगळें तुमच्या मुखान देवान म्हाका फावो केलां. देखून तुमचो उडास काडटना देवाक हांव अर्गां दितां. हर एका दिसा सकाळीं 5 वरार उठोवन नितळायेचें जावन 5:30 6 वरां पर्यंत कितें अर्दे वर म्हजें मागणें सकाळमेंता मुखार ब्रिवियरी हांव करतां. तातूंत एक 10 मिनटां भर म्हज्या सगळ्या जिवितांत म्हजे पासून तूं वावुरलेल्या, म्हजो मोग केल्ल्या, सांगात दिल्ल्या, आदार दिल्ल्या म्हज्या आवय बापायत हांव सुरू करून कुटुंबादारां सैरी दैरी आनी फाटल्या सबार फिरगजांनी खंयसर हांवें सेवा दिल्या त्या सर फिरगजांनी संघ संस्थेच्या लोकांनी कितें मोग सांगात मैपास म्हाका दिला, म्हाका कुमो केल्या आनी कोणा पासून तूं म्हजी सेवा दिवंक हांव सकलां देवान फावो केला. समेस्ताचो उडास काण देवाक हांवें अर्गां दिवचें आनी हें म्हजें वर्त्या दादोसकायेचें काम म्हूण सांगूंक म्हाका अभिमान भोगता. म्हज्या लागीं एकल्यान विचारलें, फादर तुमच्या जिवितांत संतोशाची घडी खंयची गी म्हणून. आनी हांव तुमच्या म्हाका खालतेपणान सांगतां, म्हज्या जिवितांतली संतोशाची घडी बऱ्यान भक्तीन मिसाचें बलिदान भेटोवन लोकां पासून मागची घडी संतोशाची घडी म्हूण सांगूंक म्हाका संतोश भोगता. कित्याक नांव फावो आसल्या म्हाका देवान कितें आयकोळ त्या कुटुंबांतलो विंचलो आनी ताच्या मिसावाक धाडलो आनी फाटले 25 याजकी जिणी सुफोल जिणी जाल्या म्हूण सांगूंक म्हाका देवा थंय उपकारी म्हूण आनी तुमचे थंय उपकारी म्हूण उदेता.
हांव उडास काडटा म्हज्या आवय बापायचो देव तांकां सासणाचो विशय दिवं. कित्याक ल्हानपणार हांव चवथेंत आसतनाच तिसरी चवथेंत आसतनाच तांणी सकाळीं पयलें उठोवचें म्हाका आसलें मिसा वचोंक. कितें इगर्जे वचोंक एक अर्द किलोमिटर भर वाट आसा. आमच्या भाऊ भयणीक उठोवचें आसलें पूण पयलें म्हाका उठोवचें आसलें. मिसा वचून येवन आमकां कसर बिटर लीफ कसरेची कृशी आसली उदकाक मारग आनी देखून मिसा वचून येवन कोळशे घेवन बांयतलें तळ्यांतलें उदक व्हांवून भाऊ भयणी सगळें आमी कसर आसा वय केल्ली. कशाचें कश्टाचें काम आवय बापायचे कश्ट पळयले आमी कश्टाचें कुटाम म्हळ्यार कितें म्हूण ल्हानपणास तरबेती जोडनो देव बिरांत आवय बापायनी आमच्या काळजान वतुल्ली. फादर बर्नर्ड डिसोजा पंपे कॉलेज बांदिल्लो पाद्राब केऱ्यांत विगार आसतलो. ताचो अंकल फादर जोझफ डिसोजा पंपे कॉलेजींत थंयसर रेसिडेंस जावन आसुल्लो. तिसऱ्या क्लासींत हांव हांव म्हजी भाऊ भयणी आनी म्हजो सांगाती याजक बाप आरुण मेंडोन्सा तो आनी ताची भाऊ भयणी आमी सद्दां मिसा येतले. हांव आब पाद्राबाची मीस रजार करूंक ल्हान ल्हान भुरगीं आमी पावस या वोत या गीम हिंव म्हण लेकीन आसतना तिसऱ्या क्लासींत हांव मीस रजार करूंक. ताच्या उपरांत ती सवय मुखार सून गेली. इस्कॉलांत आसतनाय बेतणी मेळाच्या दन भयणी सगळें साक्रिस्तीचें काम करूंक इगर्जेचें काम करूंक घरा कितलो वेळ गी तितलोच वेळ इगर्जे लागीं अशें म्हणटाना देवा पोवणें थंयसरच लाभलें. आनी ह्या जाकांच्या फिर्गज विगारांच्या तरबेते वरवीं तांच्या साळावळे वरवीं देवा पोवणें आपापीच म्हजें थंय उदेलें. बाप विन्सेंट मार्टीस देवादीन ताणें म्हाका सेमिनरीक व्हरून पावयल्लो. बाप बेजिल अदीक मनादीक दोतोर बेजिल डिसोजा तांणी म्हाका स्विकार केल्लें. पयलें सवाल केल्लें म्हाका मॉन्सिन्योर एलोशियस डिसोजा 101 वर्स आतां ते आसात जुझेवास होमान. पप्पान म्हाका तांच्या लागीं आपोवन व्हेल्ल्या वेळार त्या विगार जेरान तवळचे मॉन्सिन्योर एलोशियस डिसोजा तांणी म्हाका पयलें विचारलें सवाल तूं पाद्राब जावंक आयलाय मुरे कित्या बसत पाद्राब जाताय म्हूण सवाल केलें. म्हाका खालें जाप दिवचें कळना. हय बेश्टें उट्टारे सांगलें दुबळ्यांची सेवा करूं म्हणून. दुबळ्यांची सेवा मागीर कर पयलें तुवें बरें मीस भेटोवंका उडास दवर म्हणलो म्हाका. ती उतरां आजुनूय म्हाका उडास आसात. देखून म्हज्या जिवितांत संतोशाची घडी एक बरें करून भक्तीन लोकां पासत म्हजे पासत मिसाचें बलिदान भेटोवचें. त्या दिसा तो म्हाका एक दादोसकायेची घडी जावंक पावल्या. त्या वरवीं जायतें बरेंपण मेळिल्लें आसा. ताच्या उपरांत तरबेती सेमिनारींत विविध ह्या जाकांनी सेमिनारिस्टांनी सेमिनारींत सांगत आसलो बाप आयवन पिंटो मी आरसो प्रस्तुत बಳ್ಳारी दिएसेजींत आसा. बाप सिरिला संगी आसात ते आयिल्ले आसात मोगान. आमी जाणां सेमिनारींत तरबेतीचो वांटो जावन जायत्यांनी म्हजेर प्रभाव घाल्लो आसा. हांव 1998 इसवेन विटला ह्या फिर्गजेचो अमृतोत्सव बाप बेनेडिक्ट रेगो हांगासर विगार आनी तो सेमिनारींत हांव येवन कॉयर शिकोवन सेमिनारी संडे मिनिस्ट्री उल्हासूचें कार्य आशिल्लें. आतांचे बिस्प अध्यक्ष आशिल्ले. धन्यवाद पाठयतना बाप B.S. रेगोन म्हळें आमच्या ब्रदरान तवळ ब्रदर हांगासर येवन जुबलेवाचें कॉयर बऱ्या तरान केलां कुमो केल्या. देखून तो एक बरो पाद्राब जावन विगार जावन ह्या फिर्गजेक येवन दी म्हूण तवणें कुशालायक म्हणलें. केदाळा 2020 इसवेंत आतांच्या बिसायबान म्हाका थंयसर आपोवन म्हळें तूं विटला फिर्गजेक वच. सोडवत बिसायब ऑप्शन दिता 1, 2, 3. म्हज्या वांट्याक येदोळ तशें जावंक ना. बिसायबान शिदा म्हळें तूं विटला वच. तक्षण म्हाका उडास आयलो बाप बेनेडिक्ट रेगोचीं उतरां आनी बरो पाद्राब घेवूंक ना म्हाका पूण विगार जावन खंडीत जावन विटला फिर्गजेक देवानच म्हाका धाडलो म्हूण हांव लेखतां. आनी हांगासर फाटल्या 5 वर्सांनी ही सेवा दिवंक वर्ती दादोसकाय म्हाका भोगल्या. येदोळूच सांगलें उल्लेख केलो कोविडाचो वेळ आनी त्या वेळाचेर लोकांची बिरमोत म्हज्या काळजान बरयली. देखून एक पावटी सक्कड कुटुंबाची भेटकन हांव चिंतां 200 वयर लोकांक कुमगार घराघरांनी व्हरून दिलो. ताचें कितें तुर्ताचें काम आसलें सभाभावानाचें कित्याक म्हळ्यार 2-3 फावटी डेट फिक्स केली जावं ना कारणांतर फाटीं पडलें. हांवें लोकांक इतलेंच सांगलें तुमी जर तर मुखार सरता जाल्यार आदार दिवंक हांव फाटल्यान आसा इतलें मात म्हणलें. देखून हें काम हांवें केल्लें न्ही लोकांनी. हांवें म्हज्या आदल्या फिर्गजेची तेंच सांगलें थंयसर असलीच स्थिती आसली. त्या वेळार लोकांक हांवें म्हळें तुमचें बरें मनूस म्हजो बंडवाळ पयशे हांवें विचारूंक ना. आनी ह्या उल्याक पालो दिवन सर लोकांनी सहकार दिल्ल्या वरवीं
त्या फिरगो जयंती जायतीं बरीं कामां लोकांनी केल्लीं आनी लोकांचें बरेंपण सहकार बरें मन पळोवंक देवान म्हाका फावो केल्लें म्हजें भाग म्हूण हांव लेखतां. कितें सोर बरें जालां म्हजे वरवीं म्हण हांव चिंतिना, देवान लोकां मुखांत केल्लें तें पळोवचें भाग मात म्हाका फावो केलें. आदले फिरगे जेतावन थंयसर सहकार दिल्ले मानेस अभिमानी बेन्नामास्टर मेल्विन गुस्तीन हिलाराम आयिल्ले आसात. खंडी जावन ओय तुमचो हांव उडास काडटां. हांवें कोणायकी आपोवंक ना आदल्या फिरगजेच्या लोकांक, पूण एक मानेस्त आसात हांवें आपयजे म्हणून ना, ते खंडी जावन ते येवचेच. कित्याक म्हळ्यार तांची ती सांगात दिवची उतरां तशेंच हेर अभिमानी आयिल्लीं आसात. तुमचो उपकार बावुरतां. ह्या फिरगेजी तशेंच लोकांचें बरें मनूच म्हजो बंडवाळ जावंक पावलें. आनी देखून तुमी जर तर फिरगजगारानो ह्या कश्टांच्या वेळार कोविडाच्या वेळार तुमी म्हजी बिरमत पावोवन घेवूं ना, तुमी कितें काणीक दिल्ले वरवीं आज हे सभाभावान उक्तावणाक उक्तावण जालें, जायतीं कार्यक्रमां जालीं. कित्याक पाटापाट आमकां इगर्जेचो 100व असो वसुल्लो. सांगता इस्कॉलांत ती बाब सुनील प्रवीण पिंटो केदाळा येवन रडतलो फादर अशी अशी स्थिती आमकां भुरगीं इस्कॉला जाय जाल्यार असो असलें जाय. हांवें म्हळें फादर सुनील कांय पाटी आमकां चिंतचें नाका. फादर सुनीलान म्हाका हांगासर काणयो घेतना बाप एरिकान स्वागत म्हणटना फादर सुनीलाक हांवें सांगिल्लें एक उतर आसा. फादर सुनील कितेंय जावं दी, सांगाता काम करया. कितेंय झगडोंक आसल्यार हांव आनी तूं कुडा भितर झगडया, पूण लोकां मुखार आमी मोगान रावत जाय. पूण फाटल्या 5 वर्सांनी आमकां कुडा भितर जावं दी भायर जावं दी मोग करूं मात अवकाश मेळ्ळ्या शिवाय एक घडी झगडें करूंक अवकाश मेळ्ळो ना. तितल्या मोगान आमी आसां. तांचे कश्ट ते सांगतले, म्हजे कश्ट हांव तांकां सांगतलो. कितेंच एक सुरपण म्हाका हांगासर भोगूंक ना, कारण फादर सुनीलान दिल्लो तो मोग आनी सांगात आनी थोडे गरजेचे इशारे फिरगजच्या जिवना विशान. सांगात ह्या फिरगजेंत फिरगजेचे मुखेली कोण आसात. हांव वेता आसतना मनोहर लॅन्सी डिसोजा आयचो कार्यनिर्वाहक उपाध्यक्ष आसलो, आतांचो उपाध्यक्ष विजय कार्यदर्शी आसलो. तशेंच संयोजक ते एक जण आसले आनी लुईस मास्कारेनस थॉमस आनी हेर जायते आसात. रॉबर्ट मस्करेनस आनी हेर सगळें नांव हांव काडिना, तुमकां कळीत आसा कोण म्हणून. अशें येताले आमी हातूंत एक सलवाल्या फाटी पडले. हांव पाद्राब कशें करता म्हूण तांकां कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार घर भेट करतना एका मालगाड्या मनशान म्हाका म्हळें, शिकपी जाणारी मनीस बेजमेंता गेल्ल्या वेळार, फादर एक घडी बसा म्हाका उलोवंक आसा म्हणालो. तुमी आमचे फिरगेजे घेतना हॉलाचें काम अर्दें आसलें आनी कोविडाचो वेळ, तुमी सकट घरांनी भोंवल्यात, तुमचे दैर जावयेत. तुमकां मुणयत आसलें बिसायबा लागीं आमचे लागीं. हांव काय हॉल बांदूंक आयिल्लो न्ही, फिरगेजें काम करूंक आयिल्लो. देखून म्हाका गरज ना, पयशे वट्टू करा मागीर करया म्हणून मुणयत आसलें. पूण तुमी तशें कांय म्हणनासतना तुमी तें सांगलें उतर, तुमकां हॉल कंप्लीट करूं मोन आसा, मुखार सरता जाल्यार तुमच्या फाटल्यान हांव आसा म्हणलें उतर. एकच एक उतर आमकां पुरो आनी त्या खातीर लोकांनी इतलें बरें मोन दाखयलें. खंडी जावन ह्या मुखेल्यांनी हाताक हात दिवन म्हणलें बरी सांगात दिला, काम केलां. हांगाच्या फिरगेच्या लोकांनी प्रत्येक जावन सर्तेच्या कामाक आयिल्ल्यांनी दीस रात म्हणलें बरी कितलें काम केलां. देखून विटला फिरगजगारांतय म्हाका विशेश अभिमान तुमी केल्लो तो सर्तेचो वावर. आनी ह्या मुखेल्यांनी खंयसर कोडयाळगी बेंगलोरगी खंयगी वचोंक आसा जाल्यार एक बिल्ल इगर्जेक दिवचें ना. म्हणजे आदल्या फिरगजेंती मेल्विन डिसोजा तशेंच ताच्याच बोल्सांतले पयशे खर्चून म्हणल्या बरी कामां केल्लीं आसात. अजापांनी हांगासरी तशेंच लुईस विजय मानू थॉमस रॉबर्ट अँटनी लोबो फ्रँकी आनी कोण आसात तांणी तांच्या गाडयेर आपोवन व्हेलें जाल्यार ₹1 बिल्ल इगर्जेक दिनात. मात न्ही बरें जेवण आनी कितें खाण पिवंक आसा तांच्या बोल्सांतले पयशे ते घालते शिवाय बिल्ल इगर्जेक दिवचे नात. असल्या निस्वार्थी मुखेल्यांचें बरें मन पळयतना म्हाका भोगलें तांच्या की दोडत्या उमेदीन हांवें काम करीत जाय. आनी त्या पासून मोगाच्या भावा भयणीनो हांगासर कितेंय बरें जालां जाल्यार तुमच्या बऱ्या मना वरवीं सहकारा वरवीं तुमच्या मोगा वरवीं म्हूण सांगूंक म्हाका अभिमान भोगता. आनी ह्या 25 वर्सांच्या ह्या जाकी जिवितांत देवान म्हाका सांदून घालूंक ना, बरेंच केलां. फादर सुनील म्हणलो मानून सांगतना गोडसाण गोडसाण म्हणून. फादर सुनील लो म्हणलो कोटसाण नातली गी म्हूण खंडीत आसली, पूण त्या कोटसाणेन ती गोडसाण म्हाका देवान भोगूंक दिल्या. कित्याक म्हळ्यार हर एक मनीस आमी अस्कत आमच्या जिवितांत मोरा पर्यंत आमी लिसांवां शिकोवंक आसात. थोडीं हेरांत आवन थोडीं आमच्या अनुभोगांत आवन. असलें लिसांवाचें बेसांव म्हज्या मिसांवांत सोम्यान म्हाका फावो केलां म्हूण सांगूंक म्हाका अभिमान भोगता. मोगाच्या न्हू जायतीं बरीं उतरां आमचे कार्याचे अध्यक्ष विगार जेराल बाब
बावोजी जस्टीस मायकल डिकुन्ना मानपत्रांत विजयीन तशेंच बाब सुनिलान जायतीं बरीं उतरां उलयल्यांत म्हाका बघता त्या उतरांक सरी जावन मुकल्या दिसांनी हांवें तशें जियेत जाय म्हणून आनी त्या खातीर बरीं उतरां उलोवन एक आपोरबाय असो सन्मान दिवन आनी हांवें सांगिल्लें तांकां तुमी लोकां लागीं पयशे बिलकूल वट्टू करूं नजो वंतिगे वट्टू करचेंच नाका कांय बऱ्या मनान कांय कुशेन कोणी दिती जाल्यार ओके काण घेया तांणी म्हळें ना फादर आमी आदल्या विकाराक तशेंच केल्लें लोकां लागीं वंतिगे आमी काण घेना इन्विटेशन दिता कुशेन दिल्यार मात आमी काण घेता तशेंच मुखेल्यांनी तुमकां इन्विटेशन दितना गुरकारांनी प्रत्येक जावन कुटुंबाची भेट करून घेतल्यांत आनी तो फिरगजगारांनो तुमी बरें मन दाखयिल्लें आसा त्या वरवीं इतल्या पुरबायचो संभ्रम तातूंत एक भांगाराची चेन सयत तुमी गिफ्ट जावन दिल्या तुमच्या मोगाक अभिमानाक हांव देव बरें करूं म्हणटा मान बगयतां साहित्याने म्हाका फोन करून सांगलें फादर तुमकां कालें जाय कितें जाय हांवें म्हळें कांयच नाका म्हजे पासून मागल्यार पुरो थोड्यांनी इतलें फोन करून इरार केलें की ना फादर तुमी सांगत जस हांवें मागीर तांकां ऑप्शन दिलें कित्याक म्हळ्यार हांवें चिंतिल्लें म्हजो जुबल्यो बेलतांगडी सियोन आश्रमांत तांचे सगळे मीस भेटोवन तांकां एक जेवण दिवन करी जाय म्हणून पूण वडोल जस्टीस मायकल तशेंच विगाजारान सांगल्या प्रमाणे हांवें चिंतलें ह्या लोकांनी म्हाका इतलो मोग दिला सहकार दिला तांच्या पासून हांवें एक मागचो अवकाश कित्याक होगडावचो देखून लोकांक एक खुशी करूंक लोकां पासून मागोवंक म्हाका मेळचो अवकाश हांवें गळची जाय म्हूण हांवें तांकां अकरेक कबलाती दिली फाटल्या 8-9 म्हयन्यांत हांव ताच्या उपरांत तांणी तयारी केली जाल्यार हांवें म्हाका फोन केल्ल्यान सांगलें कितें पळय तुमी म्हाका दिवंक आशेतात एक कंडिशन ते तुमी म्हाका दिल्लें सगळें हांव मेयाच्या 14 तारीखेर सियोन आश्रमाक भेट करून थंयसर तांचे सगळें एक अर्घ बलिदान भेटोवन त्या लोकांक एका दिसाचो सगळो जेवण असो ब्रेकफास्ट खर्च हांव दिता खुशी आसता तुमी दिवेत आनी बिद्र्यांत वय मानेस हिलरी डिसोजान ताच्या सांगात्यांनी 500 जाणांनी ताणेंच तांकां कॉन्टॅक्ट करून एका दिसाचो खर्च कितें आसा तांणी येदोळसो पावीत केला तुमच्या बऱ्या मनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या दानाक सांगताच हांगासरी तुमी थोड्यांनी म्हळां फादर खाण घेया आमकां बेजार जाता जायत म्हळ्यार हांवें एका कंडिशन तें पुरो जमो करून हांव बेलतांगडी सियोन आश्रमाक 14 तारीखेर मीस भेटोवन पावीत करता कितें म्हळ्यार ती आमची भाऊ भयणी तांकां असले अवकाश मेळनात त्या खातीर तांचे सांगता देखून ह्या संदर्भार आयचे हे रुप्योत्सवाचे संभ्रमाचे कार्य आयोजन केल्ल्या संचालक लुईस मास्करेनस कार्यदर्शी थॉमस मास्करेनस गोळी परिशद उपाध्यक्ष विजय पायस कार्यदर्शी श्वेता पायस फिरगजगान केऱ्यांतली तशेंच आयोग संयोजक रॉबर्ट मास्करेनस मलगडो अनुभवी ह्या मुखेल्यांक तांचे सगळें मनोहर लॅन्सी डिसोजा आनी फ्लाविटान MC केल्या ह्या मुखेल्यांक हांव प्रत्येक तरान देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या आपोरबायेच्या सेवेक वावराक दीस रात म्हणले बरी तुमी वेळ ह्या पासो दिल्लो आसा तुमचे लागीं उपकार मागता तुमच्यो 2 थाळयो ह्या आमच्या मुखेल्यांक दया करून दिया कित्याक म्हळ्यार त्यो फावो तांकां तुमच्या निस्वार्थ सेवेक देव तुमकां बेसांव दिवं दुखी साहेबीन तुमच्यार आशिर्वाद घालूं वेदिरसच्या विगार जनरल बापांक कार्याचे अध्यक्षपण घेवन आपुरबायेचो प्रसंग चिंताप तांणी दिला हांगासर उलयल्यात बावोजी मायकल डिकुन्ना तांणी ते म्हणाले 2 पोटी चार्ली बावोजीच्या मरणाक येवंक पडलें कार्याच्या वत्ताड्या वरवीं जाता की ना ना म्हूण पूण पोर ते म्हणाले ना फादर 30 तारखेर 1 तारखेर रजा आसा खंडीत जावन हांव येतां मोगाच्या पाद्राप तुमी येजेस व्हरतो संतोष म्हाका बावोजी तुमी तुमच्या इतल्या वत्ताडान तरी आयल्यात बरीं उतरां आमच्या लोकांक तुमी दिल्यान तुमकां बाब सुनील प्रवीण पिंटो वेळ जाता देखून तुका सांगूंक आसता हांव सांगता उपरांत आमी मेळटा तशेंच वेदिरसच्या सोर हेर सिस्टर रेमेडिया आनी सो सिस्टरांक भावाक म्हज्या भाऊ भयणीक तशें कुटुंबाच्यांक सैर्या देऱ्यांक प्रत्येक जाण विठ्ठलाच्या त्या राय वाड्याच्या गुरकारांक तुमी जायती वावंट काडल्या सुरंगाराय करूंक नितळ करूंक आयची मांडावळ घालूंक गुरकार प्रतिनिधींक संघ संस्थेच्या हुद्देदारान सांद्यांक तशेंच वाराडो कितें म्हळ्यार विगार वार म्हणटना वाराड्याच्या हुद्देदारांक सदांच ते बरो सहकार दितात तांकां सोन घालूंक जायना देखून कातोलीक सभेचो वाराडो अध्यक्ष रोशन बनिफास मार्टीस आनी ते सहसांगाती वाराडो गोळी परिशद कार्यदर्शी जसिंता मास्करेनस आमच्या फिरगजेची आदली उपाध्यक्ष आनी सर्व 8 फिरगजांचे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी कोण सांदे आयिल्ले आसा तुमकां तशेंच वाराडो SVP ISYM सी संघटन प्रफुल्ला आनी सांगात्यांक YCS आनी क्रिस्ती शिक्षण संयोजक ल्हान क्रिस्तांव समुदाय संयोजकांक तशेंच आपोरबायेचो नृत्य करून आमच्या भुरग्यांनी आमकां मनोरंजन दिलां हे स्वागत केलां तांकां गायन मंडळाच्या सान्यांक समेस्तांक आनी सोर फिरगजगारांक एकाच उतरान हांव मान बगोवन देव बरें करूं म्हणटा तुमचो उपकार बावडटा
कितें तुमी म्हज्या बसोत मागणें भेटयलां आनी कितें मागणें मुखारसून व्हरा ती सुवर्ती काणीक म्हाका म्हज्या दिसपडत्या मागण्यान तुमचो हांव उडास काडटां तुमच्या बसोत हांव मागतां सुमेस्तांक देव बरें करूं सुमेस्तांचें बरें जावं देव बरें करूं भोवमानादीक बाप आयवन मायकल रॉड्रिगस निजायकी तुमकां आनिकी आयकुया म्हूण जालें आमचो विगार बाप उलोवंक बारी हुशार वडोल फादर सुनील हांणी सांगलें बरी घंटोभर उलोवंक बारी हुशार म्हणून पूण घंटोभर मात्र न्ही फादर दीसभर उलयल्यार ही इज नेवर एवर टायर्ड ऑलवेज एनर्जेटीक स्वादीक उतरांनी संदेश दिल्ल्या आमच्या मोगाळ विगार बापांक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या विटला फिरगजेच्या सव कुटुंबांच्या सांद्यांक संपर्क करच्याक आनी खंयची माहेत विनिमय करच्याक फिरगजेच्या तर्फेन भोव उपकाराक पडसो टेलिफोन डायरेक्टरी तयार केला तर आतां विनंती करता हो बूक उक्तावण करूंक आमच्या कार्याचे अध्यक्ष जावन आसचे विगार जनरल मॅक्सिम नोरोना तुमी मुखार सरन बूक उक्तावण करता आसतना वेदिरासच्या सर मानाच्या सैर्यांनी सांगात दिजे म्हूण हांव विनंती करतां मोगशनो आता आयला वेळ मुखेल सैर्यांक मान सन्मान करचे मनदीक बाब सुनील प्रवीण पिंटो सारिता इस्कॉलान आनी देलंत बेट फिरगजन फाटल्या 6 वर्सांनी भोव उत्तम सेवा दिवन गवळी बापाच्या आदेशा प्रमाणे काडबा आंग्ल माध्यम इस्कॉला वर्गवांड जावच्या संदर्भार विटला फिरगजकारां तर्फेन तुमकां मान करूंक आमकां अभिमान भोगता तर आता मुखार दवरिल्ली मानाची बसका तुम्ही स्वीकार करीजे म्हूण सांगून तुमचे लागी विनंती एका जोतांत कशें 2 बैल असतात की तशें जेजू आनी बाप सुनील कितले कश्ट जाल्यार रे कितले सूख आसले रे एकामेका सांगता वांटून घेवचें बापाक अर्गां दिवन जियेवचें तांचें जिवीत तर आतां सर्वांच्या नवे बरें मागोवन मानपत्र अर्पोवंक मुखार सरता जुबल्यो समितीचे कार्यदर्शी मानेस्त थॉमस मस्करनस वेदीचेर सबच्या कार्याच्या अध्यक्ष बापानो आयचो वरेत भोवमनादीक विगार बापानो आनी मनाच्या सर सैर्यानो विटला सारिता आंग्ल माध्यम इस्कॉलाचे प्रिंसिपल जावन कडबाक वर्ग जावन बेच्या संदर्भी विटला फिरगजगारांनी उपकारी म्हणून अर्पोवचे मानपत्र मोगाळ मनादेक सुनील प्रवीण पिंटो बापानो विटला दुखी साहेबिणीच्या मंताकाल सोलोनसच्या सारिता आंग्ल माध्यम इस्कॉलाचे मुखेल मिस्त्री जावन 6 वर्सांची भोव आपुरबायेची निस्वार्थ सेवा दिवन कडबा सेंट एन्स आंग्ल माध्यम इस्कॉलाचे मुखेल मिस्त्री जावन वर्ग जावच्या संदर्भार हे मानपत्र गौरवान आनी अभिमानान तुमकां अर्पोवंक संतोष भोगता तुमी उप्पिनंगडी फिरगजेच्या मनेस्त मॅक्सिम पीटर पिंटो आनी मनेस्तीन जेसी पायस हांच्या तेगां भुरग्यां पैकी मलगडो जावन 1982 मार्च म्हयन्याच्या 7 तारखेर जल्मल्यात सुरविलें शिकप स्थळीय शिक्षण संस्थांनी जोडून पुत्तूर फिलोमिना कॉलेजींत पदवी शिकप जोडलें 2011 वर्सा मे म्हयन्याच्या 3 तारखेर याजाकी दीक्षा जोडून सुरवेरे पक्षिकेरे बिजय आनी कासिया पिरगजेंत सहायक विगार जावन गवळीक वावरा सवें B.Ed शिकप जोडलें 2016 तावन 2019 पर्यंत किन्नगोळी फिरगजेन सहायक विगार तशेंच सेंट मेरी सेंट्रल स्कूलांत प्रिंसिपल जावन उत्तम सेवा दिवन नावाडीक जाल्यात 2019 वर्सा सान पावल पिरगज देलंत बेट्टो
हांगाचे विगार तशेंच आमच्या सारित आंग्ल माध्यम इस्कोलाचे मुखेल मेस्त्री जावन फाटल्या 6 वर्सांनी तुमी दिल्ली सेवा होगळिकेची जेजू क्रिस्तचो याजक जावन उत्तीम प्रसंग रेतिऱ्यो मुखांतर नवाडदीक जाल्यात. तुमची तालंतां वापरन लोकसंगी बरसून तशेंच सामाजीक माध्यमांनी तुमी लोकां मोगाळ जाल्यात. फाटल्या 6 वर्सांनी आमच्या सारिता आंग्ल माध्यम इस्कोलांत एक प्रभावीक मुखेली मेस्त्री जावन भुरग्यांक शिस्त बरें शिकप आनी जिविताची माऊल्यां शिकोवन भुरग्यांक तशेंच वडिलांक इस्कोलाच्या शिक्षकांक सिब्बंदीक मनपसंदेचे जाल्यात. प्राथमीक इस्कोलाचे मुखेल मेस्त्रीण सिस्टर मारिना सोवे सोर शिक्षकांक फावो तें मार्गदर्शन आनी तरबेती दिवन तांकां सशक्त करच्या दिशेन तुमी वावुरल्यात. इस्कोलाचे संचालक मानादेक बाब आयवान मायकल रोड्रिगसा संगी एक देखी बरीत मोग असो आनी विश्वास असो संबंध दवरले तुमचे मुखेलपणाची देख होगळेकेची. संचालकाच्या सहकारांत इस्कोलांत आधुनीक काळाक गरज आसच्यो सर सवलत्यो ओदकसून भुरग्यांच्या वडिलां लागीं बरो संबंद दवरून भुरग्यां सांगाता भुरग्यां बरी जावन तुमच्या मोगाळ व्यक्तित्वादारी इस्कोलाच्या भुरग्यांचो संख्यो जायतो वाडोवंक कारण जाल्यात. विविध दबाव आनी समस्या मदीं आमचो शिक्षण संस्था बऱ्यान निरंतरी 100% SSLCन फलितांश आपणावन आमच्या शिक्षण संस्थेची कीर्त तुमी वाडयल्या. ह्या संदर्भार आमच्या इस्कोलांत मुखेल मेस्त्री जावन फाटल्या 6 वर्सांनी तुमी दिल्ली भोव उत्तीम मुखेलपणा पासत इस्कोलाच्या सर्वतोमुख अभिवृद्धी खातीर दिल्ल्या निस्वार्थ सेवे पासत तुमचो उपकार बावडता. तुमचे ते अभिमान पावता. सुरेस्पर देवाची विंशणार आशिर्वादा तुमचेर मागता. आमचे पात्रोन दुखी सेबीण तशेंच सारिता माय काडाबा सेंट एन्स इस्कोलांत तुमच्या मुखल्या सेवेंत गरजाची सोर देणी मागोवन धाडून दित म्हणून मागोवन तुमकां सोर बरें मागता. विगार उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संयोजक फिरगज गोळीक परिशद आनी विटला फिरगजेची सोर देव प्रजा. वेदिरासच्या सन्मानाच्या सैर्यांनी मान पटयजे म्हणून विनंती करता. The priesthood is the love of the heart of Jesus. When you see a priest, think of our Lord Jesus Christ, are the words of by Saint John Vianney. And this quote precisely resembles our Reverend Father Sunil Pravin Pinto. Dear Father, you are truly a blessing to our community. We are forever grateful to you for taking up the leadership, to your dedication and unwavering support you have rendered to our community. मानपत्र अर्पिल्ल्या मनीस थॉमस मस्करेनिस आणि सन्मान केल्ल्या विगर जराल मॅक्सिम नोरोना बापानो आणि सैर्यानो तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आता आयला वेळ कार्याच्या अध्यक्ष विगार जराल भोवमानादीक बाप मॅक्सिम एल नोरोना हांकां मान करचो. तुम्ही मुखार दवरली मानाची बसका स्वीकार करीजे म्हणून तुमचे लागीं विनंती. विगार बापांनी सैर्या सांगाता हो मान दिवंक विनंती. आयच्या कार्याक अध्यक्ष स्थानार दिसच्या गवळी बापाच्या 1000 पण आम्ही आशेवन आशिल्ल्या पूण गवळी बापा तितली तर जबाबदारी आसून ते स्थान तुमच्या 1000 पणान भरती जाला. तशें जाल्ल्यान आज आमकां आवडतो संतोष जाला. आमचे वयर अभिमान दवरून अध्यक्ष स्थान घेवन मिसाचेर अपुरबायेचो प्रसंग दिवन ह्या कार्यांत अपुरबायेच्या उतरांनी हे कार्य सोबयल्ल्या तुमकां उपकारी मनान फिरगजकारा मान अर्पिता व मान स्वीकार करीजे म्हूण तुमचे लागीं खालती विनंती करता. मोगाचेनो अध्यक्षांक मान पटयता आसतना घट्ट ताळयांचे आवाजान तांकां आमी उल्हासया. मान स्वीकार केल्ल्या आनी मान अर्पिल्ल्या समेस्त सैर्यांक देव बरें करूं म्हणटा.
कार्याचे अनेक मुखेल सेरे रिटायर्ड चीफ जस्टिस जॉन मायकल डिकोन्ना तुम्ही मुखार दवरली मनाची बसका स्वीकार करी जे म्हूण तुमचे लागीं विनंती. विगार बापांनी सैर्य सांगाता हो मान दिवंक विनंती. डियर रिटायर्ड चीफ जस्टिस जॉन मायकल डिकोन्ना, तुमच्या साधनांत उंचलो हुद्दो आपणावन जाल्यात तुम्ही मार्गदर्शक. युवा जनांक प्रेरण सगळ्या आमच्या समाजेक तुमचे मार्गदर्शन जावन आसा जिने दिवो. तुमचे वयर व्हड अभिमानान आनी फिरगसगारांनी तुमकां पाठोवचो हो मान स्वीकार करी जाय म्हूण विनंती. मान स्वीकार केल्ल्या तुमकां आनी अर्पिल्ल्या सैर्यांक देव बरें करूं. मोगशनो मे म्हयनो म्हणटा आसतना धार्मिकांक वर्गवणेचो म्हयनो. आमच्या कोवेंतांत तशेंच पिरगजेंत फाटल्या 3 वर्सांनी सेवा दिवन दुसऱ्या मिसावा गांवाक वर्गवण जावन हेच्या संदर्भार पिरगसगारांचो उपकारी मान स्वीकार करी जे म्हूण सांगून धर्म भयणी लागीं तुमची विनंती करता. I call upon Sister Remedia and Sister Christy to kindly step forward and occupy the seat of honor and accept our honoring as a symbol of gratitude and respect. Nuns are the cotton between sheets of glass to keep others from shattering, always dedicated to serve the poor and needy with utmost faith, love and compassion. This caption similarly highlights the commitment of Sister Remedia, who has served as a superior of St. Paul's Convent, Whittle, from past 3 years, and Sister Christy as a teacher at St. Rita's English Medium School from past 3 years. Sisters, we truly acknowledge your dedication and hard work in the church and especially sacristy. Thus, we express our gratitude and well wishes as you both move on to the new location on the basis of transfer. Thank you, sisters, for accepting our honor, and I also thank all the dignitaries over the dais for honoring our sister. एक याजक कुटुंबांतावन उपजाता. आमच्या विगार बापाची आवय बापय सरगर्तावन तांचेर बेसांवां मागोवन धाडटलीं. विगार बापाचे भाऊ आनी भयण हांगासर हजर आसात. पवित्र सभा तुमकां ऋणी आसा. इतल्या बऱ्या याजकाक मंगळूर दियेसिजीक आनी विटला फिरगजेक तुमी ओपसून दिला. तुमकां हांव दराळ बेसांवां दिवं. देव तुमकां दराळ बेसांवांनी भरूं. तुमकां सगळ्यांक मान करूंक आमकां खुशी आसा तरी वेळाच्या अभावा वरवीं तुमच्या सोमेस्ता तर्फेन हो मान मालगडो भाव विन्सेंट रॉड्रिगस तशेंच ताची पतीन विल्मा रॉड्रिगस तुमी स्वीकार करी जाय म्हूण उपकार मागता. दया करून मानाची बसका घेया. वेदिरासच्या सर सैर्याने हो मान दी जाय म्हूण विनंती. मान स्वीकार केल्ल्या तुमकां आनी अर्पिल्ल्या सैर्यांक देव बरें करूं. मोगशनो फिरगज म्हणल्या शेतांत वावरचे व्हड वावराडी जावन आसात वाड्याचे गुरकार. तर आतां उपकारी मनान फुडें सरतात. व्हड अभिमानान आमच्या विगार बापांक उल्हास पाठोवंक सर वाड्याचे गुरकार मुखार सरतात आनी फुलांचो तुरो दिवन मान करूंक आशेतात. दय करून आतां वाड्याच्या सर गुरकारांनी फुडें सरचे
आनी विगार बापांक उल्हासून तांकां अभिनंदन पाठोवचें. मोगशनो खंयच्याय कार्यांत स्वागत केल्लें कितलें प्रमुख पात्र घेता गे तशेंच धन्यवादी मुख्य जावन आसा. मालगड्यांची सांगणी अशी आसा, खंयचेय काम केल्लीं हातेरां धुवन दवरल्यार आंगाची दूख वेता, तशेंच वापरलेलीं आयदनां धुल्यार मतीक मस्त समाधान मेळटा. त्याच प्रमाणे आयच्या ह्या सभेत कार्याक आदरशिल्ल्या सुदारशिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडोवंक मुखार येतात गवळी परिशदेचे कार्यदर्शी मानेस्तीन श्वेता पायस. आयच्या रुपयाळ्या संभ्रमाच्या कार्यान वेदी रसरसच्या सैन्यान आनी वेदी मुखारसच्या तुमकां सुमेस्तांक धन्यवाद पटोवंक संतोष पावता. ह्या रुपयोत्सवाच्या भागी सुवाळ्यार कार्याचे प्रमुख व्यक्ती जावन अशे आमचे खातीर ह्या फिरगजेक आयिल्ले, आमचे पशु सेवा दिल्ले, आमचे खातीर दीस रात मागचे, आत्मीक गरजांक पावचे, सर्वांक मोगाचे मोवाळेन मैपासान भरलेले सरळ व्यक्तित्वाचे जावन अशे आमचे मोगाळ विगार बाप. उतरां पावनान बापानो तुमचो उपकार बावडोवंक तरी तुमच्या वर्त्या मोगाक बऱ्या मनाक कळमीत नातिल्ल्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. आयचे दिसाचे उल्हास पाठोवन काळजांतान तुमचो उपकार बावडटा. कार्याचे अध्यक्ष मॉन्सिंजर मॅक्सिम नोरोन्ना बाब, आमच्या DSCचे विगार जेराल बापानो, तुम्ही आमच्या विगार बापा सांगाता अर्गामिसाचे सहा बेटवणेन भाग घेवन रुपयोत्सवाच्या सभा कार्यक्रमान वांटेली जावन तुमचो अपुरबायेचो आनी गरजेचो संदेश दिवन आमचे मन संतुश्ट केला. तुमचो अमोलीक वेळ आमचे खातीर दिल्ल्याक तुमकां धन्यवाद पाठयता. वेदीर हजर आसात मानाचे मुखेल सैरे मनेस्त जस्टिस जॉन मायकल डिकुना, कर्नाटक हायकोर्टाचे निवृत्त न्यायाधीश. आमच्या विगार बापांचेर व्हड अभिमान आनी मोग दवरून बरो संदेश दिवन पयस जावन जाल्यारय वेळार ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे संगत सदांच आसचे कुशाल भरीत मनाचे भुरग्यांक भोवमोगाचे मुखेल सैरे मानादीक बाब सुनील प्रवीण पिंटो. बापानो, तुमी आमच्या विगार बापांक बरें मागून सदांच तुमचो सांगात तांकां दिवन ह्या कार्याक भरपूर सहकार दिल्ल्या तुमचो हांव उपकारी मनान आभार मानता. वेदीर हजर आसात सान पावल कुवेंताची सुपिरियर सचरे मेडिया तशेंच सर सिस्टांक कार्यान सहभागी जावन संपूर्ण सहकार दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. रुपयोत्सवाच्या अर्गामिसान वांटेली जाल्ल्या सर याजक बापांक आनी धर्मीक भाव भयणीक तुमच्या येण्यान आमच्या विगार बापांचो तशेंच आमचो संतोश दडतो जाला. तुमी तुमचो वेळ अमानात दवरून ह्या कार्याक येवन ह्या रुपयोत्सवाक साक्ष जाल्यात. तुमकां हृदयपूर्वक धन्यवाद. आमच्या संतोशांत वांटेली जावंक आयिल्ल्यान आमच्या विगार बापाची मोगाळ भाव भयणी सैरी आनी अभिमानी मोगाच्या उल्याक पाळो दिवन ह्या कार्यान भागीदार जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक विटला फिरगज कुटुंबा तर्फेन काळजांतान दिनवास. हांव प्रत्येक तरान उपकार बावडोवंक आशेतां ह्या कार्याची सर्व जबाबदारी घेतिल्ल्या फिरगज गवळी परिशद उपाध्यक्ष मानेस्त विजय पायस, आयुक्त संयोजक मानेस्त रॉबर्ट मस्कारेनस,
जुबलेव समिती संचालक मानेस लुईस मस्कारेनस, कार्यदर्शी मानेस थॉमस मस्कारेनस, सबार दिसांच्या तयारेन हो दीस आचरण करूंक उरत्या उमेदीन आनी कळमीत नदरल्या सेवेन तांणी वावर केला. ह्या कार्याची सर जबाबदारी घेवन मस्त वावर तांणी केला. तांकां हांगा जमलेल्या सुमेस्तां तर्फेन रास रास धन्यवाद अर्पिता. ह्या सुवाळ्याक सर रितीन सहकार दिला फिरगस गोळी परिशदेचे संदे प्रत्येक 13 वाड्याचे गुरकार प्रतिनिधी तुम्ही हर एका कुटुंबाक भेट दिवन आमंत्रण पत्र पावीत केला. वाड्यागारांचो सहकार दिवयला. तुमच्या सेवेक आनी बऱ्या मनाक देव बरें करूं. आमचे विकार बाब फिरगस विकार मात्र न्ही आसता वाराड्याचे विकार वार जावन सेवा दितात. विकार बापांच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आयिल्ल्या वाराडो गोळी परिशदेच्या सर सान्यांक तशेंच वाराड्याच्या सर संघटनाच्या हुद्देदारांक धन्यवाद पटयता. ನಮ್ಮ ಧರ್ಮಗುರುಗಳ ಗುರುದೀಕ್ಷೆಯ ರಜತೋತ್ಸವ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ನಮ್ಮ ಸಂತರಿತ ವಿದ್ಯಾಸಂಸ್ಥೆಗಳ ಎಲ್ಲ ಶಿಕ್ಷಕ ಹಾಗೂ ಶಿಕ್ಷಕೇತರ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೆ ಅನಂತ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. या कार्याक सुमेस्तांक स्वागत नत्र्याद्वारे स्वागत केल्या YCS संध्यांक गायनाद्वारे आमच्या विकार बापांक उल्हासाचें गीत गावन उल्हास पटयल्या गायन मंडळीच्या संध्यांक या कार्याची यादी आमर उरोवंक तस्विऱ्यो काडतात PDS प्रवीण डिसोजा आनी विनय डिसोजा. गांवांत तशेंच परगांवांत आसलेल्यांक हें कार्य पळोवंक लायव्ह टेलिकास्ट करतात मंगळूर केनारा कम्युनिकेशन निर्देशक बाब अनिल आयवन फेर्नांडीस आनी संगात्याक देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर हें कार्य सोबोवंक इगर्जेंत आल्तारीक फुलां तशेंच स्टेज डेकोरेशन केल्या ईडन डेकोरेटर्स मानेस्त ऑस्कर पायस आनी संगाती, साऊंड्स आनी रंगी संगीत उदेगसिल्ल्या DJ विल्सन तशेंच विजयडका बँड टीम, रुचीक जेवण तयार केलां जय कॅटरर्स सोर्नाड, हरिप्रसाद हॉटेल पुत्तूर. नितळ करूंक स्वयंसेवक जावन वावर करूंक सबार जाणांन वावुरल्यात. तुमच्या बऱ्या मनाक सेवेक तुमचो हांव उपकार बावडटा. सगळे कार्यक्रमाक कार्यनिर्वाहक जावन सहकार दिल्ल्या श्रीमती फ्लविटा फेर्नांडीस आनी मनेस्त मनोहर लॅन्स डिसोजा तुमकां दिनवास पाठयता. हांव उपकार बावडूंक आशेता सर्व आमच्या फिरगसगारांचो. तुमच्या सहकारान आनी येण्यान ह्या कार्याची सोबाय दोट्टी जाल्या. सर्वांच्या हजरपणाक देव बरें करूं. I sincerely acknowledge, appreciate and thank selfless services of every person connected to this Silver Jubilee celebration of our dear parish priest, Very Reverend Father Ivan Michael Rodriguez. May God bless you all. सुमेस्तांक देव बरें करूं. हें कार्य यशस्वी जावन पावोवंक आलतोडी तावन पोलतोडी पर्यंत नियाळन सगळ्यांकी मोतीन दवरून कोणाकच सोडिनासतना देव बरें करूं म्हणल्या आमच्या गवळीक परिशदेची कार्यदर्शी मानेस्तीन श्वेता पायस तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. मोगशेनो बॉक्सणे मागता 10 मिनटां चड जाल्यान आयच्या ह्या कार्यान शिस्तीन आनी गौरवान सुदारसिल्ल्या स मानेस्त आनी मानेस्तीन सबिकांक देव बरें करूं म्हणटा. सुमेस्तांनी एक घडीभर उबे रावचें आनी आयच्या कार्याच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागोवंक हांव फुडें आपयतां. आमच्यात फिरगजीचे जेदवीत याजक जावन आसचे मानदीक बाप जेराल्ड वेगस तुमी दयेकरन मुखार येवन आयच्या कार्याच्या जेवणाचेर आशिर्वाद देवाचे आशिर्वाद मागत जाय म्हणून. बापाचे पुताचे आनी पवित्राचे नांवी आमेन. सर बरो देवा, आमी तुका अर्घ दिता. तुवें आमकां बऱ्यांतलो बरो हेज्याक बाप आयवनाक फावो केले खातीर ताच्या हेज्याकी दिक्षेचो 25 वर्सांचो रुपयोत्सव आचरशिल्ल्या ह्या संदर्भार तुवें आमकां येदोळ मुसर सांबाळला राखला. ताका तुका जावं महिमा वाकानी स्तुती. आनी ह्या वर्त्या संतोशाच्या दिसा ह्या पिरगज कुटुंबान सांगता हो संभ्रम आयोजन केल्लो. ह्या पिरगज कुटुंबाचेर तुजी दराळ बेसांव घाल आनी मुखल्या दिसांनी तांणी हाती घेवची सर योजना यशस्वी जावन ती. आज तांणी ह्या संतोशाच्या संदर्भार
आमकां सर्वांक आपोवन दिला आनी आमी जेवणांत भाग घेता. हें खाण जेवण पियेल्ल्या वरवीं आमचे थंय मोग वाडोवं आनी आमी हेरांची सेवा करूंक त्या मुखांतर आमकां दिल्ली देणी भरपूर तरान हेरां पासून आमी गळसूंक आमकां आदार दी. हें खाण जेवण सेवले वरवीं आमी तुजो मोग करूंक, तुजी सेवा करूंक, तुजी सुवार्ता प्रगट करूंक आमकां फाव कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सोम्याक अर्घन जावन आमी गीत गावया. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, मोगा परमिता सोकरो. दिन वास्तोलो सोम्या सर्वै काळी, वाकणतलो महिमा सांसा काळी. रचनार तो सर्गानी ह्या संसारी, राया मा सर्वांचो सदां काळी. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, मोगा परिमिता सोकरो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगाचनो दयेकन एक घडी बोर बसा. आयच्या जेवणाची वेवस्था हे परी आसा. हॉलाच्या पॅसेजींत थंयसर जेवणाची कावंटरां मांडून दवरल्यांत सन्नामासाचें जेवण आयतें आसा. जे कोणाक सन्नामासाचें जेवण जाय तुमी कुशीच्या पॅसेजींत थंयसर दवरलें.
alive and walked in faith to serve and heal this land. In Vidla he stands, a shepherd so true. 25 years of grace, Lord, we thank you. Celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father, Ivan, our guide, in whom Christ does abide. With prayers and blessings, he walks every mile, with a heart full of mercy and a welcoming smile. In every mass and each faithful embrace, he shines with the light of God's loving grace. But celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father, Ivan, our guide, in whom Christ does abide. In Biddle Parish the bells now ring, for 25 years of priestly offering. We thank the Lord and raise our voice, a jubilee of faith, in him we rejoice. Now to celebrate, rejoice, let the church arise, with songs of love that reach the skies. With joy we proclaim, with hearts full of cheer, Father Ivan, God bless you, year after year. From the shores of Mangalore, called by God's own hand, Father Ivan walked in faith to serve and heal this land. In Vitla he stands, a shepherd so true. 25 years of grace, Lord, we thank you. Let's celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father Ivan, our guide, in whom Christ does abide. With prayers and blessings he walks every mile, with a heart full of mercy and a welcoming smile. In every mass and each faithful embrace, he shines with the light of God's loving grace. Let's celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open
Let's celebrate, rejoice, let the church arise with songs of love that reach the skies. With joy we proclaim, with hearts full of cheer, Father Ivan, God bless you, year after year. Of Mangalore, called by God's own hand, Father Ivan walked in faith to serve and heal this land. In Vidla he stands, a shepherd so true. 25 years of grace, Lord, we thank you. Celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father Ivan our guide, in whom Christ does abide.
जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन पोस्टाल गावली सर्व स्वाडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत जाले जिणी माया मोगा हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन पोस्टाल गावली सर्व स्वाडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत जाले जिणी माया मोगा याजकी जिणी तुमची सॅक्रिफिस घालत्या पोळाची शेंबोर वाट्यांनी सर्वय वाटांनी जाली देवाक विस्मोची शेंबोर वाट्यांनी सर्वय वाटांनी जाली देवाक विस्मोची हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन पोस्टाल गावली सर्व स्वाडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत जाले जिणी माया मोगा हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन पोस्टाल गावली सर्व स्वाडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत जाले जिणी माया मोगा देवान तुमका विंचले आपलेच करून घेतले फुटल्या वर्सांनी तुमच्या मागता बेसाव देवाचे पुरसाक वेगून जिवचे जेजूक वेगून जिवचे मोरयेक वेगून जिवचे संतोष भोगता आमकां आयच्या ह्या भागी दिसा याजक बापाच्या जुबलेवाच्या वर्सा घालतात आमची काळजां याजक बापाच्या जुबलेवाच्या वर्सा घालतात आमची काळजां हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन पोस्टाल गावली सर्व स्वाडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत जाले जिणी माया मोगा हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेल्या सेवेन पोस्टाल गावली सर्व स्वाडून क्रिस्ता पातलाव करून फोडादीत जाले जिणी माया मोगा जिणी तुमची
पोळाची साक्रिफीस घालत्या पोळाची शेंबूर वाट्यानी सर्वई वाटानी झाली देवाक विस्मोची शेंबूर वाट्यानी सर्वई वाटानी झाली देवाक विस्मोची Happy Jubilee, Silver Jubilee, देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पाटलाव करून पोळादीक जाले जिणी माया मोगा Happy Jubilee, Silver Jubilee, देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पाटलाव करून पोळादीक जाले जिणी माया मोगा देवान तुका वेचले आपलेच करून घेतले फुटल्या वर्सांनी तुमच्या मागतां बेसांव देवाचे उर्साक वेगून जिवचे जेजूक वेगून जिवचे मोरयेक वेगून जिवचे From the shores of Mangalore, called by God's own hand, Father Ivan walked in faith to serve and heal this land. In Vidla he stands, a shepherd so true. 25 years of grace, Lord, we thank you. Celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father Ivan our guide, in whom Christ does abide. With prayers and blessings he walks every mile, with a heart full of mercy and a welcoming smile. In every mass and each faithful embrace, he shines with the light of God's loving grace. But celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father Ivan our guide, in whom Christ does abide. In Biddle Parish the bells now ring for 25 years of priestly offering. We thank the Lord and raise our voice, a jubilee of faith, in him we rejoice. Now to celebrate, rejoice, let the church arise, with songs of love that reach the skies. With joy we proclaim, with hearts full of cheer, Father Ivan, God bless you, year after year.
From the shores of Mangalore, called by God's own hand, Father Ivan walked in faith to serve and heal this land. In Vitla he stands, a shepherd so true. From the shores of Mangalore, called by God's own hand, Father Ivan walked in faith to serve and heal this land. In Vitla he stands, a shepherd so true. 25 years of grace, Lord, we thank you. Let's celebrate, rejoice, lift your hearts and sing for a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father Ivan our guide, in whom Christ does abide. With prayers and blessings he walks every mile. With a heart full of mercy and a welcoming smile. In every mass and each faithful embrace, he shines with the light of God's loving grace. Let's celebrate, rejoice, lift your hearts and sing for a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father Ivan our guide, in whom Christ does abide. In Biddle Parish the bells now ring for 25 years of priestly offering. We thank the Lord and raise our voice, a jubilee of faith, in him we rejoice. Let's celebrate, rejoice, let the church arise, with songs of love that reach the skies. With joy we proclaim, with hearts full of cheer, Father Ivan, God bless you, year after year.
Father, Ivan walked in faith to serve and heal this land. In Vidla he stands, a shepherd so true. 25 years of grace, Lord, we thank you. Celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father, Ivan, our guide, in whom Christ does abide. With prayers and blessings, he walks every mile, with a heart full of mercy and a welcoming smile. In every mass and each faithful embrace, he shines with the light of God's loving grace. But celebrate, rejoice, lift your hearts and sing. For a priest of love who brings Christ our King. With joy we proclaim, with hearts open wide, Father, Ivan, our guide, in whom Christ does abide. In Biddle Parish the bells now ring, for 25 years of priestly offering. We thank the Lord and raise our voice, a jubilee of faith, in him we rejoice. Now to celebrate, rejoice, let the church arise, with songs of love that reach the skies. With joy we proclaim, with hearts full of cheer, Father Ivan, God bless you, year after year. जुबलेवाच्या वर्सा घालतात आमची काळज याजक बापाच्या जुबलेवाच्या वर्सा घालतात आमची काळज हातात हॅपी जुबिली सिल्वर जुबिली देवा सेवेन पेया सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून केसता पातलाव करून Sale chini maya moga happy jubilee silver jubilee Deva seven pella seven posala
जिणी तुमची साक्रिफीस घालत्या कोणाची शेंबूर वाट्यांनी सर्वय वाटांनी जाली देवाक विस्मोची शेंबूर वाट्यांनी सर्वय वाटांनी जाली देवाक विस्मोची Happy Jubilee, Silver Jubilee, देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पाटलाव करून फुलादीक जाले जिणी माया मोगान Happy Jubilee, Silver Jubilee, देवा सेवेन पेल्या सेवेन उत्सव लावली सर्व साडून क्रिस्ता पाटलाव करून फुलादीक जाले जिणी माया मोगान देवान तुमका विंचले आपलेच करून घेतले फुटल्या वर्सांनी तुमच्या मागतां बेसांव देवाचे पुरसाक वेगून जिवचे जेजूक वेगून जिवचे मोरयेक वेगून जिवचे